सर्गींच्या भोव मोगळा बापा आमी तुका अर्घ येता परत एक दीस तुज्या पांय तळा येवन तुका आयकूंक तुजी स्तुती आर्दां करूंक तुवें आमकां फोव केले बापा. जायते लोकांक निरंतरी हो 10 दीस जावन आसा तुज्या पांय तळा बसून तुका आयकून आसात, तुज्या आत्म्या ताणें बरोवन आसात, तुजो आदर तुजी कृपा तुजी शांती समाजान ताणें जोडून आसात बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता बापा. आयचो दीस तुवें आमकां फोव केले, कालचे ते बरो विशय तुवें आमकां दिले बापा. आमच्या पैना वाठार तुवें आमकां राखून व्हेले, सुरक्षीत आनी शाबेतायेन वेळा तुज्या पांय तळा आमकां हाण पावयले बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता बापा. तुज्या उतरा वरी तुवें आमकां जिवीत दिले, तुज्या पुता वरी तुवें आमकां सुटका दिले, तुवें बसयल्या त्या आत्म्या वरी तुवें आमकां तुजे वाट तुवें आमकां दाखयले, तुज्या सक्तीन तुवें आमकां भरले बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता बापा. हो थोडो वेळ आमी तुजें उतर आयकूंक वेता आसतना तुज्या आत्म्यान तूं आमकां भर बापा. वय कशें एलिशाचेर तो आत्मो देंवन येयलो आनी तो उर्बेन भरलो, कशें इलियाचेर तो आत्मो देंवन येयलो आनी तोय उर्बेन भरलो आनी मोड गेले ते वेदी परत ताणें पुनः निर्माण केले, तुजे सल्ल्या शासन परत ताणें बांदून हाडले आनी बापाय आनी भुरग्यांची काळजां ताणें परत एक केले. तशेंच तो आत्मो आमचेर तूं देमय बापा. आमचे तावनी येस तुजे सुवातेचें काम धैर्यान बोरान आनी उर्बेन जावंक तुमकां कृपानी आदार दी. आनी येवतार हांव प्रगट करतना कितेंच म्हजेच अभिप्राय या म्हजेच जाणवें न्ही बघा, तुजे सक्तेन बरोवन पळय तुवें प्रेयर जाले उतर मात्र हांवें प्रगट करून तूं म्हाका फोव कर आनी आयकतल्यांनी तांचेच कुशेन तांचेच जाणवें न्ही बगर पळय तूं म्हज्या सक्तेन बरोवन हे उतर आयकूंक तूं तांकां फोव कर बापा. हे सर मागणी हांव बेडयता तुजे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मरिफात. आमेन आमेन आमेन. आज देवाचे उतर आयकतना हे 2 शब्द तुमी आज सांगूनच रावाजी, एक प्रेज द लॉर्ड आनी एक आमेन. जायते लोक सांगतात पूण सांगतना आज सांगूनच आसाजी, कितें म्हणजे देवाचे भासवणी आमकां आयकूंक मेळ्ळे, कितें एक बरें उतर आमकां आयकूंक मेळ्ळे, कितें जिणी बदलावपाचे संदेश आमकां आयकूंक मेळ्ळे, तक्षण आमी आमेन म्हण सांगीत. आनी खंय म्हणजे देवाक महिमा जावचे उतर या जेजू क्रिस्ताक उंच उबारचे उतर आमकां आयकूंक मेळ्ळे जाल्यार आमी प्रेज द लॉर्ड आमी सांगीत. मात न्ही तुमकां आनीकी चड आयकून घेवन आनीकी स्तुती करया म्हण बोगले, आनीकी उल्हास करया म्हण बोगले, आनीकी नाशया म्हण बोगले, त्या जोरान क्लॅपी मारयत. आनी क्लॅप मारल्यार कितें फायदो आसा म्हण घेवन एंड्रू बद्दल बरें एक सांगला. वैमू 4 फायदो आसा वैमू, 3 फायदो आसा वैमू. एक देवाक महिमा जाता, आनीक आमच्या कुडींतले कितें म्हणजे पिडांनी आसल्यार पयस वयता, पांय हाती घंटेची पांय कितें म्हणजे आर्थोडिक्सांनी आसल्यार, आनी मात न्ही आमकां हार्टाकी बरें म्हण सांगतात क्लॅप मारल्यार, ते ब्लड सर्क्युलेशन जाता म्हण घेवन. आनी तिसरें कुशीन आसलेलो उठून बसता वैम जोरान क्लॅप मारतना. पयले 2 फायद्या खातीर न्ही तरी तिसऱ्या फायद्या खातीर आमी जोरान क्लॅप मारता तरेपिटी. म्हण कुशीन आसता म्हण उठा जेवण घेवन, हांव जागो आसतना येव कशें न्हिदला घेवन घेवन. आनीक फायदो आसा ते आतां हांव सांगता. चवथो फायदो हे जावन आसा. आनीक फायदो कितें घे म्हणल्यार तेन्ना पयलीं एक विशय सांगता. एकलो इश्ट आनी एकलो इश्ट घेता खंय, ताका एक सवाल विचारता खंय, खंयच्यान चड आवाज येता, 2 हातीन क्लॅप मारल्यार चड आवाज येता की 1 हातीन क्लॅप मारल्यार चड आवाज येता की विचारता खंय. तो सांगता की 2 हातीन क्लॅप मारल्यार जोरान आवाज येता म्हणटा खंय. आनी तो मारून दाखयता हाडे कितले जोरान आवाज येयलो पळय म्हण घेवन. तो सांगता की न्ही 2 हातीन न्ही 1 हातीन क्लॅप मारल्यार जोरान आवाज येता म्हणटा खंय. ते कशें घे म्हणटा एक कांचूल आवाज येता खंय. आतां सांग खंयचे चड आवाज येयलो की सारता की. ताका सामा मार पडटा. सांगता वय 1 हातीन मारल्यार जोरान आवाज येता म्हणटा खंय. तशेंच आमी हांगा क्लॅप मारतना हे ताळयो पेटतना आमचो वैरी आसा न्ही देव सर, ताका अशेंच कांसुलाक वाजयल्यार बरें जाता. कित्याक इतले हांकां कश्ट आसल्यार, इतले पिडा आसल्यार, इतले दूख आसल्यार, इतले सलवल्यार आनी की हांगासर येवन ताणें ताळयो पेटतात न्ही गी, नाचतात न्ही गी, संतोश जातात न्ही गी, आनी उर्बेन ताणें आयकतात न्ही गी म्हणून ताका आमी ताळयो पेटल्यार तशें ताका कांसुलाक मारल्यार बरें जाता. देखून चडान चड आमी कांसुलाकच मारया म्हळ्यार ताज्या एकामेकाच्या न्ही ताज्या म्हळ्यार हांगा जोरान क्लॅप मारून ताज्या कांसुलाक आमी मारूंक कशें व्हरया. आनी फादर जरीनी जायते आमकां बरेंपण जोडून दिलां वैमो. म्हळ्यार आमच्या आत्म्याक आमच्या आत्म्याच्या वाडावळे खातीर या आमच्या भावार्था खातीर मागणें करूंक या देवाक हरसूंक जायते आमकां एक डेवलपमेंट करचे गी या कितें म्हणी वृद्धी करचे गी आमकां जोडून दिलां वैमू. आतां विनोणाचें मागणें बी सुरू केलें. आनी अशें आसतना आतां एक देवाचो सेवक जावं दी ताचे सांग आतां वावर करतले जायते लोक आसात 6-12 वर्सां जावन. ताणें आनीकी आत्म्यान बरोवन घेवन आमकां आनीकी जायते
बरेपण जोड दिवंक ताणें कुशी व्हरतना आमी तांचे सांगाता बी थोडे ल्हानशी संगती आमी करूंक कुशी व्हरीची. आतां हांवें सांगलें न्ही की प्रेज द लॉर्ड आमेन इतलें सांगल्यार पुरो एक ल्हानशी संगती जाल्यार देवाक महिमा हाडची जाल्यार आमी करूंक जायची. आमी केदींगच ते कोरा म्हणून एक संतत असले इस्रायलच्या त्या पंगडान तांचे बरें जायनाचो. ते कोरा म्हणले संतत केदींगच मोयजे विरोध जावन दी देवाच्या विरोधच तेणी आसले. केदींगच तांकां ते उतर आयकनातले. केन्नाय ताणें देवाचे विरोध करतले मोयजेचे विरोध करतले शीण उलयतले. तांचे बरें आमी जायनाजो. केन्नाय कंप्लेंट करचे केन्नाय ते कित्याक हे कित्याक जर ते करचे अशें विमर्श करचे हे सारकें न्ही ते सारकें तशें जायनाचो. बदलाक हारोन आनी हुरा बरी जायची. हारोन आनी हुरा कोण गे म्हळ्यार जेन्ना मोयजे दोनी हात उबो रावन घेवन देवा लागीं मागून आसलो आनी इस्रायल परजा थंय जिखून आसली म्हळ्यार अमेरिकेचो सांगाता ताणें झुजाक देंवतना ते जिखून आसली त्या ताका इल्ले हात दूख सुरू जाता. ताजे हात इल्ले सकले येता म्हणटना हे हारोन आनी हुरा म्हणले दोग जाणां एकलो उजव्याक आनी एकलो दाव्याक उबो रावन घेवन ताजे हात सांबाळून धरतात. म्हळ्यार आमच्या सेवकान म्हळ्यार आमच्या फुडाऱ्यान हात वयर उबो रावन दवरिची आनी आमी जिकाची म्हणल्या खातीर आमी तशें जायची. हुरा आनी हारोना बरी जायची बदलाक कोरा बरी जावंक नजो. आनी पळया आतां थोडे लोक आतां जेजू सांगता जायते लोक आसले. आतां धाकल्याक जुदास जेजू सांगताच तो आसलो. हे 12 जाणां शिसा पैकी जुदासी जेजू सांगताच तो आसलो. खंय गेल्यार जेजू सांगता तो आसलो. जाल्यार पळया जेजू सांगता आसूं न्ही तो जेजू थंय तो भद्र नातलो. जावंक पुरो आमचे मदीं तशें जावंक पुरो हॉला भितर आसूंक पुरो 2 दीस रेतीरेक आसूंक पुरो जाल्यार आमी जेजू सांगता ना आसूंक पुरो. तशेंच पावलाक पळया ताणें केदींकच तर जेजूक पळयलें ना. आपल्या कुडीच्या दिश्टींनी ताणें जेजूक पळयलें ना. ताणें केवल एक ताळो मात्र आयकल्लो. एक ताळ्याक ताणें लक्ष दिवंक पळयलें आनी कितले ताणें जेजू खातीर वावर केले सुवात बरें केले. आमी त्या पावलो बरी जायची. जेजू सांगता आसून ताजे विरोध करतले आसूंक पुरो तशेंच आमी जावंक नजो. बगर जावंक पुरो पयस आसूंक पुरो या आनी खंयच्या गांवांत आसूंक पुरो जाल्यार जेजू सांगता ह्या जेजूच्या त्या कामांत आमी मेतेर जावचे बरी जावंक जायची. प्रेज द लॉर्ड. तुमी इंटरव्यू दिला गी केन्ना म्हणी इंटरव्यू दिला गी 6 जाणांनी हाचें काम सोदूंक वयच्या पयलीं इंटरव्यू दिवंक आसता वैमू. कित्याक म्हळ्यार त्या इंटरव्यूंत तांणी तो काम करूंक तो योग्य गी ताका ते टॅलंट आसा गी ताका एक्सपिरियन्स आसा की म्हणून जायते जे तपासणी जाता. हांवें मस्त इंटरव्यू दिल्ले आसा जायते इंटरव्यू दिला. हांवें दिल्ल्या एक 90% इंटरव्यूंत हांव फेल जालोच. म्हाका बरें एक्सपिरियन्स आसा इंटरव्यू दिवन आनी इंटरव्यू दितना आतां सक्तांक इंटरव्यू दिवंक की हे जायना वय सक्तांक इंटरव्यू दिवंक की ते सोडिनात. पयले एलिजिबिलिटी म्हणून ताणें एक बरें येता ताणें एलिजिबिलिटी म्हळ्यार आमची ग्रॅज्युएशन जायची बरें इंग्लीश कळीत आसाची कम्युनिकेशन बरें आसाची थोडे एक्सपिरियन्स विचारतात थोडे कितें म्हणे एक्स्ट्रा केला म्हणे कोर्स केला की ते परत विचारतात वय मू तातूंत जायते लोकांचे फिल्टर जाता सिलेक्शन या रिजेक्शन पयलेच जाता एलिजिबिलिटी म्हणून घेवन. थोड्या वर्सां पयले ते HSBC गी HDFC गी म्हाका कळीत ना खंयचे बँकाचे इंटरव्यू आसले तांतून ताणें एलिजिबिलिटी ताणें न घाल्ले कोणान ते फोटो काडून घेवन वॉट्सॅपार शेअर केल्ले. तांतून कितें बरयल्लें जाणात की एलिजिबिलिटी घाल्ले तांतूं जायते पर आसले डबल डिग्री जायची इतले मार्क्स आसाची इंग्लीश येयची तशें अशें बरोवन मागीर एक लायन अशें बरोवन आसले 2020 कोवीड बॅच नॉट अलाउड म्हणून बरोवन आसले. तुमी पळयला की 2020 कोवीड बॅच नॉट अलाउड म्हणून म्हळ्यार कोविडांत कोण पर पास जाला पळय आनी ह्या इंटरव्यू येवंक फावो न्ही म्हणून मागीर तांकां बरें गोत आसा हे कोविडांत परा नक्कल मारनत पास जाल्ले म्हणून वय मू 6 जाणांक की एक बरो अवकाश मेळ्ळो नक्कल करून म्हळ्यार कशें वाटतो एक पास करून सोडले. त्या वेळार एक गणित हांवें आयकल्लें एकलो उतार प्रायस एक मातारो कितलेगी वर्स जाता SLC एग्जाम तो बरो नासलो कितलेगे वर्स जाता पास जावंकूच ना की एक वर्स फेल जावचे की कोविड टायमार तोय पास जालो की अशी एक खबर म्हाका जोकी इजी कळयत ना पूण अशी एक खबर आयकूंक मेळ्ळी. तशें एलिजिबिलिटी म्हणून आसता मागीर इंटरव्यू जाल्या उपरांत जायते राउंड्स आसता फर्स्ट राउंड आसता सेकंड राउंड आसता थोड्या कंपनीनी 5 राउंड आसता थोड्या कंपनीनी 7 राउंड आसता आनी तो पुरान ती आमचे कॉन्फिडन्स पळयतात आमचे इंग्लीश पळयतात आमचे एक्सपिरियन्स पळयतात आमी आमचे कितले उर्बा आसात हे साहित्य ताणें तपासणी करतात. मागीर इंटरव्यू जाल्या उपरांत ती काम आमकां तक्षण मेळना वय मू ताजे उपरांत कितें आसता डॉक्युमेंटेशन म्हणून सांगता डॉक्युमेंटेशन आसता म्हळ्यार कितें तूं इंटरव्यूंत उलयलें पळय ते सत घे न्ही म्हण ताणें तपासणी करतात. म्हळ्यार हांवें आतां PhD केला म्हणून वचून सांगूंक जायना PhD केला जाल्यार तुवें सर्टिफिकेट दाखोवंक आसा हांव ह्या कॉलेजीन शिकला म्हणून वट्टा खंय ऑक्सफर्ड युनिवर्सिटीन शिकला म्हणून सांगूंक जायना
ते मागीर ताजे तपासणी जाता ते कितें म्हणटा डॉक्युमेंटेशन आसा गी सर्टिफिकेट आसा गी म्हणून तांतून पुरा डॉक्युमेंटेशन पुरा तांणी एक आतां स्कॅन करतात ताणें उलयले परत सारकी वय गी न्ही गी म्हणून तांतून जायते तांचे प्रोसिजर आसा त्या वेळार बी आमकां काम मेळना डॉक्युमेंटेशन जाल्ल्या उपरांत काम मेळना ताजे उपरांत कितें जाता BGV म्हणून जाता BGV बॅकग्रावंड व्हेरिफिकेशन म्हणून बॅकग्रावंड व्हेरिफिकेशन कितें गी म्हणल्यार ते डॉक्युमेंट दिल्ले बी ते सत गी या कितें डुप्लिकेट हांड दिले गी फोर्जरी केले गी तूं त्या कंपनीन काम केले वय गी त्या कॉलेजीन शिकले वय गी या जाग्यार तूं आसे वय गी ते पुरा ताजे बी तपासणी जाता मात थोडे लोक तांचे क्रिमिनल केस आनी थोड्यांचेर आसता ते बी तांणी पळयतात ओ ह्यो केले म्हणजे रवडी गी केले म्हणजे केस आगी एका केले म्हणजे आसा पुलीस स्टेशनान पर कॉन्टॅक्ट करचे जायते पर विशय जाता बॅकग्रावंड व्हेरिफिकेशनान ती कोणाकी काम मेळना ताजे उपरांत हे पुरान ती पास जाल्या उपरांत निमाणे ताका एक ऑफर लेटर दितात ऑफर लेटर दिल्ल्या उपरांत ताका काम मेळना तांतून 2 ऑफर लेटर दितात एक ऑफर लेटर तुवें हेजे खातीर दवरूंक घेवंक आनी एक ऑफर लेटर तुवें सायन घालून पाटी दिवंक आसा म्हळ्यार म्हाका हे सॅलरी ओके जालें हे काम म्हाका ओके जालें म्हणून तुवें तें ऑफर लेटराक सायन घालून तुवें कंपनी दिवंक ताजे उपरांत तांणी अपॉयंटमेंट लेटर म्हणून दितात तितून केन्ना जॉयनींग केला कितले बरें येवंक आसा खंयसर कामाक तुवें वचूंक आसा खंयचे प्रोसेसान तुवें कामाक जॉयन जावंक आसा जायते पर विशय पर आसता ताजे उपरांत एक काम ते परमनंट म्हण सांगूंक जायना ताजे उपरांत ट्रेनींग आसता मागीर जायते ट्रेनिंगान जायते शिकूंक आसता मागीर परीक्षा आसता ट्रेनिंगान परीक्षा आसता आनी त्या वेळार तांकां संपूर्ण रितीन स्कॅन करता तो फावो गी एका कंपनी काम करून फावो गी एका निजे कितें टॅलंट आसा गी ताजे बिहेवियर कशें आसा ताजे नेचर कशें आसा पुरा ताणें बरें एक स्कॅन करता सगळ्यांचे दोळे ते ट्रेनींग करतल्यांचेर आसतात त्या वेळार बी मस्त गरजेचें जावन आसा आनी हे पुरा जावन पास जाल्ल्या उपरांत निमाणें आमकां एक ऑन बोर्डींग म्हणून जाल्ल्या उपरांत मागीर हे ऑन जॉब ट्रेनींग म्हणून कांय आसता ताजे उपरांत आमकां परमनंट म्हणून करतात थोड्या कंपनीन इमिडिएट करिनात एक 6 म्हयने थोडे 8 म्हयने 1 वर्स लागलेली बी आसा आनी 1 वर्स जाल्ल्या उपरांत ते परमनंट जाल्ल्या उपरांत आमी त्या कंपनीचे एम्प्लॉय जातात वय मू आतां एम्प्लॉय जाल्ल्या उपरांत आमकां जाय प्रमाणे कामाक वयता जाय प्रमाणे काम करता म्हणून कितें जाता की न्ही म्हाका आज मूड ना हांव कामाक वचना आज कितें फंक्शन आसा सैरी आसा हांव कामाक वचना जाता की तांचे की इल्ले कायदे आसा कानून आसा इल्ले डिसिप्लीन आसा इल्ले शिस्त आसा मालगाड्यांक तुवें रेस्पेक्ट दिवंक आसता तुज्या उंचल्या अधिकाऱ्याक या टीम लिडराक आनी जायते प्रमाणे नियम आसा एक चौकट आसा वय मू ताजे भितर आमी रावूंक आसा कित्याक म्हळ्यार थोडे लोक 1 वर्सा उपरांत ताका कामांत काडून घाल्ले बी आसा तशें परा कित्याक म्हळ्यार एका परत एक विधेय जायनातल्यार आनी एक फावटी तांकां काम मेळ्ळा उपरांत परमनंट जाल्ल्या उपरांत तो त्या कंपनीक तो एक हे जाता वय मू एक एम्प्लॉय जाता ताजे उपरांत दुसऱ्या कंपनीन ताणें काम करूंक ना दुसरे सायड बिजनेस करूंक ना या ताजेच म्हणजे आनी कितें म्हणजे करूंक ना त्याच प्रकार हे पुरा सिलेक्शन तुमी पळय आयकले इंटरव्यू कशें जाता कशें तांकां अपॉयंटमेंट करतात कशें ताका कामांत ताका विंसून करता त्याच प्रकार आमचेय विंसवण जाल्ल्या उपरांत आमी एक देवाक समर्पीत जाल्ल्या उपरांत आमी देवान आमकां विंसून काडून घेवन ताका आमी समर्पीत केल्ल्या उपरांत आमकां बी अशेंच एक कितें म्हणटात एक चौकटा भितर रावूंक आसा एक कायदे आसा एक नियम आसा आमी त्या समर्पीत जिणेक आमी जिवंक आसा म्हळ्यार देवाक आमी विश्वासी जावन आमी जिवंक आसा आमकां बी अशें समर्पीत जाल्ल्या उपरांत म्हाका जाय प्रमाणे जियेता म्हणून जायना हे समर्पीत जिणे विशयांत आमी देवाक समर्पीत जाल्ल्या उपरांत आमी कशें जिवंक जायची कशें आमी रावूंक जायची कितें उलोवंक जाय कितें उलोवंक नजो कितें करूंक जाय कितें करूंक नजो जायते विशय ह्या पवित्र पुस्तकान आमकां आयकूंक मेळटा देखून पयलें एक उतर आमी आयकुया एक समर्पीत जाल्लो एकलो देवाचो सेवक समर्पीत जाल्ल्या अनेका देवाच्या सेवकाक एक उतर सांगता ते कितें उतर जावन आसा तें आमी आयकुया तिमोथीचें दुसरें पत्र अवसर 2 आनी वळ 4 ते 5 पर्यंत 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 4 to 5 कितें सांगता आमी आयकुया सैनात भरती जावन आपली सर्ती करतलो शिपाई लौकीक रटावळ्यांनी घुसपाना सैनांत भरती जाल्लो आतां सैनीक तुमकां कळीत आसा वय मू एक फावटी तो सैनांत भरती जाल्ल्या उपरांत आतां खाली एका कामाचें एक दाखलो हांवें दिलें त्याच प्रकार आतां एकलो सोल्जर एक मिलिटरींत गी आर्मींत गी एअरफोर्सांत गी नेवींत तो जॉयन जाल्ल्या उपरांत ताजे मतीन कितें आसता तो मागीर ताका जाय प्रमाणे राजा काडून घरा येवंक जाता गी ताका जाय प्रमाणे भोंवडी करूंक या जाय प्रमाणे जिवंक जाता गी आनी ते बी आनी कितें म्हणजे एमर्जन्सी आसल्यार कशें ताजी जिणी आसता तें वार जाती आसा म्हण चिंता त्या जाणांना ना म्हाका घरा कोण घेवं हुशार ना म्हाका काजार जाला नवत या बायल गुरूवर आसा आनी भुरगीं आसा अशें न्ही दिवंक जाता गी
पयले एमर्जन्सी ताका ते बॉर्डर ताणें अटेंडन्स घालूंक आसता वय मू त्याच प्रकार हांगासर पळया एक सैन्यांत एक भरती जाल्लो मनीस कशें आसता तो लौकीक राटावळेन तो घुस्पाना म्हूण सांगता देवाचे उतर एक पटी आमी समापेश जाल्ल्या उपरांत आमी एक ते सैनिका परस कितले की उंच आमी जावन आसा आतां सैनीक म्हणटाना तो एक कुडीच्या बळांत झुजतालो एक सैनीक जावन आसा पूण आमी तांचो हेडिंग कितें बरयला एक पटी आयकुया हेडिंग कितें बरयला क्रिस्त जेजूचो विश्वासी शिपाई आमी त्या समापेश जिणेंत येताना आमी क्रिस्त जेजूचे विश्वासी सिपाई आमी जाता आमची आतां झूज या हे कितें झूज कितें आमचें हे काम आसा पळय रक्ताचो संबंध जाल्ले न्ही आमी आतां आत्मीक सांगते विशीं आमचो दुस्मान कोण म्हण आमकां दिसूंकच दिसना तशी आमकां दुस्मानच दिसना तसले एक झुजांत आमी हे आसतना आमी बी ह्या समर्पीत जिणेंत कशें पळया एक सैन्यान भरतेलो मनीस शिपाई लौकीक राटावळेंत तो घुसपाना तशेंच आमी बी ह्या समर्पीत जिणेंत येयल्या उपरांत ते लौकीक राटावळेंत असल्या उपरांत आमी बसूंक नजो मेतेर जावंक नजो म्हूण सांगता मागीर अनेक दाखलो बी तातूंत सांगता मुखार आमी आयकुया आपणाक फौजींत दाखल केल्ल्या अधिकाऱ्याक खुशी करूंक ताची अपेक्षा पण ताची एकच अपेक्षा आपणाक कोणान विंसून केला पळय ताची खुशी करची ताका मानून चलची आतां आमच्या ऑफिसान हांव पळयता जायते लोक तो मॅनेजर आसूं दी आनी कोण आसूं दी तांकां एक बरें तांचे सांगात एक बरें एक रॅपो दवरूंक बरें एक बॉन्डिंग दवरूंक येवचें तांकां केदींग तांणी उपराट येनात थोडे लोक आसात तांकां कळटा हांचे तान आमकां बरेंपण जावंक आसा इन्क्रिमेंट प्रमोशन कितें जावंक आसा जाल्यार हांचे तान आमकां जावंक आसा म्हणून त्याच प्रकार ह्यो फौजींत आसलो बी ह्यो सैनीक ताच्या मालगाड्यांक ताच्या अधिकाऱ्यांक तो मानूंक सोदता त्याच प्रकार एक समर्पीत मनीस म्हणटना ताणें देवाक केदींगच मानूंक सोदून काडूंक जायची तशेंच एक खेळगड्याचें जीवन कशें आसता म्हणून मुखली वळ सांगता आमी आयकुया तशेंच स्पर्धांत वांटो घेता तो खेळगडी निर्णय केल्ल्या नियमा प्रमाणे खेळना जाल्यार तो जैत असो मुकुट जोडिना पण खेळांत एक नियम आसा वय मू वट्टारे आमकां जाय प्रमाणे फुटबॉल हांव हातान धरून धांवता म्हणून जाता की रग्बी खेळ्ळा बरी ना तातूंत बी जायते नियम आसा ते एक चौकट आसा ताजे त्या न्याय निर्णया प्रमाणे त्या निर्णया प्रमाणे आमी खेळ्ळ्यार मात्र ते जिवीत अशें कितें एक भोवमान आसा ते आमी जोडूंक आमी शकता एक एक बरो दाखलो आमकां जावन आसा एक समर्पीत मनशाची जिणी आमी कशें जिवंक जायची कशें जाणें आसूंक जायची कशें जाण्यान देवाक खाल जावंक जायची म्हणून मुखार आमी जायते आयकतलो तशेंच हे समर्पीत मनशांनी एक पटी समर्पीत जाल्ल्या उपरांत ताकाच ताणें कशें देवाक भेटोवंक दिवंक जायची हे बी आमी आयकुया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 12 आनी वळ हे कितें सांगता रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 1 कितें सांगता आमी आयकुया तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेले व्हड काकुळतीचो उगडास काडन हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी जाय ताका मानता तसलें एक पवित्र कित्याक देव पवित्र जावन आसा आनी एक जिवें बलिदान कशें तुमकांच तुमी समर्पण दी जाय म्हूण सांगता आमी देवाक आमी भेटोवन दिता जाल्यार आमकांच आमी एक पवित्र आनी जिवें बलिदान कशें आमी भेटोवन दिवंक जायची आनी सुरू आमी आयकलें देवान आमकां दाखयलें व्हड काकोळतीक उडास धरून हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता म्हणटा वय मू देवान आमचेर काकोळ दाखयला गे ना वय मू आमचे सक्तांचे काकोळ दाखयला पूण हे काकोळ तर जोडूंक आमी योग्य आसले गे एका काळार कसले काळोखांत आमी आसल्या आदल्या हप्त्यान ते अँड्रू ब्रदरान सांगलें थोड्यांना काळोखांत जियेतात काळोखांतच मरतात थोड्यांक काळोखांतच जल्मातात काळोखांतच तांणी मरतात थोडे लोक काळोखांत जल्मातात पूण उजवाडाक येतात तशें आमचें जें आसूं की पूण आमी काळोखांत आसल्या आतां आमी उजवाडाक येयल्या आमकां असले एक काकोळ देवान दाखयला जाल्यार त्या देवाक आमी तितलेच एक जीव आनी पवित्र बलिदान कशें आमकांच आमी भेटोवंक दिवंक जायचे या समर्पीत करूंक जायचे म्हणून आनी ही काकोळ आसा पळय आमच्याच करण्या वरवीं या आमच्याच कितें की गोडपणा वरवीं या आमच्या आवय बापाय आमच्या पुर्वजां वरवीं आमकां मेळ्ळेलें न्ही म्हणटा बघा देवाचे दयेन हे आमकां लाभलेलें म्हूण सांगता थंयच पाटी आमी आयकुया रोमाकारांक बरयल्ले पत्रांत अवसर 11 आनी वळ 5 तान 6 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 11 वर्स 5 to 6 आमी आयकुया ह्या काळारी तशेंच देवान आपले दयेन विंचून काडलेले थोडे आसात तांच्यो करण्यो पळोवन ताणें तांकां विंचून काडलेलें न्हय तांचे करण्यो पळोवन तांकां विंचून काडलें न्ही आमकांय जाय जाल्यार आमचे करण्यो पळोवन देवान आमकां विंचून काडूंक ना बगार आपल्या कुरपेन तांकां विंचून काडलेलें ताचे कुरपेन ताचे दयेन ताणें आमकां विंचून काडल्या आनी अशें आसतना आमकांच आमी एक जिवें बलिदान कशें आमी भेटोवन दिवंक जायची कितें की आमकां मन नासलें बरी अर्द्या मनान या कुरवर आहल्या बरी या आमकां कांय इंट्रस्ट नासलें बरी तशें न्ही एक जिवाळ जावं घेवन देवाक असलें बलिदान पात्रांव जायते फावटी सांगलें आसा न्ही ताका काणयेको नाका आनी कितें नाका आमकांच आमी भेटोवन दिलें ताका जायची कशें आबेलान भेटोवन दिलें वय मू आमी कांय ना बरी जायना जो म्हूण सांगता
कांय न ताचे काळेजी कुश्ट जावन असले देखून ताणें कितें ते फळां तो भेटयतालो पळय ते बी ताका देवाक मानूंक ना. कितले बरी फळां ताणें भेटल्यार देवाक ते मानूंक ना कित्याक ताचे काळेज कुश्ट जावन असले. बगर आबेल पळया ताचें मोन नितळ असलें काळेज नितळ असलें देखून ताणें भेटयल्ले देवाक मानवाले. देखून आमकां आमी भेटयतना जिवे आनी पवित्र देव आमचो पवित्र जावन आसा देखून आमी पवित्र बलिदान कशें आमकांच आमी भेटोवन दिवचें म्हूण सांगता. एक समर्पीत जिणी अशें जावंक जायची. मात न्ही एक फावटी भेटोवन दिल्या उपरांत कितलो तें पर्यंत आमी देवाक भेटोवन दियेत ते बी आमी आयकुया. सामुएलाचें पयलें पुस्तक 1:1-28 कितें सांगता. 1 Samuel chapter 1:28 कितें सांगता आमी आयकुया. देखून हांवें ताका सरेस्पराक भेटयला म्हणटा हान्ना सामुएला विशयांत आपली जीणभर तो सरेस्पराक भेटयलेलो जातलो. आपली जीणभर तो सरेस्पराक भेटयलेलो जातलो. आतां एक समर्पीत जिणी म्हळ्यार जीणभर जावन आसा. थोड्या काळाक म्हाका आतां रजा आसा देखून हांव आतां थोड्या काळाक हांव समर्पीत जाता. मागीर काम सुरू जाल्या उपरांत या कॉलेज सुरू जाल्या उपरांत पार्टी वयता तशें न्ही. जीणभर आमी खंयसर आसल्यार आमी देवाक कितें समर्पीत जावन आसा. आमी मुखार आमी आयकता समर्पीत म्हळ्यार कोण गी कितें गी म्हण घेवन खंयसर आमी आसल्यार आतां हांगाच आसा म्हणून ह्या सगळो संवसार देवान तर आसला खंयसर आमी आसल्यार ताका आमी समर्पीत जावन घेवन जिवंक आमी आसा. आनी पाद्रा हाचे पयलीं सांगलें तुमी आयकला देवाच्या सेवकाक रिटायरमेंट नाम घेवन तुमी आयकला की जायते फावटी सांगतलो पाद्रा पयलीं देवाच्या सेवकाक रिटायरमेंट नाम घेवन तो एक फावटी तो समर्पीत जाला उपरांत तो निमाणो श्वास पर्यंत देवाकच तो समर्पीत जावंक जायची. आनी असले एक कायदे देवान हाचे पयलीं दिल्ले आसा. लेवी शास्त्रान दिल्ले आसा आमी आयकुया. लेविटिकस chapter 27 आनी वर्ड 28-29 पर्यंत लेवी शास्त्र अवसर 27 आनी वर्ड 28-29 पर्यंत आमी आयकुया. देवान एक समर्पीत जिणी कशी आसूंक जाय समर्पीत देवाक समर्पीत केल्या उपरांत ताणें केदोळ पर्यंत समर्पीत करूंक जाय ते आमी हांगासर बरयलां आमी आयकुया. सरेस्पराक संपूर्ण समर्पिल्ल्यो खाणिको केदींच सोडोवच्यो न्हय. केदीक सोडोवचो न्हय. एका मनशान हे परी भेटयल्ले कितेंय आसूं ते आसूं जावं व्यक्ती जावं मनजात जावं पुर्वजांच्या आस्तींतलें शेतां तें ताणें विकचेंच न्हय म्हूण सांगता. सोडोवचें न्हय. सरेस्पराक संपूर्ण समर्पिल्ल्यो खाणिको ताका परम पवित्र. एक फावटी समर्पीत जाल्ल्या उपरांत आमी ताका ताजी आमी आस्त आमी जाता देखून आमी परत्यान मागीर ह्या समर्पीत जिणेंत पाटी येवचें न्ही या आमकां पुरो म्हणून आमी सोरचें न्ही म्हणून सांगता. पूण आमकां तेतूनच आमकां एक कडेन आयकूंक मेळटा त्या समर्पीत म्हणले जिणी कशें म्हळ्यार दोन कितें विंगड केल्ले दोन रितीन समर्पीत करीत आसले. एक थोड्या काळाक आनी एक जीणभर. पूण आमकां आयकूंक मेळटा सामुएल प्रवादी जावन दी स्नान घेता जोआ जावन दी आनी कोण एलिया जावन दी ते परत जीणभर देवाक सरेस्पराक तांणी भेटयलेले जाल्ले. पूण थोडे लोक थोड्या काळाक मात्र समर्पीत करतले अशेले कायदे देवान एका काळात दिल्ले आसा. पूण आतां तशें जायना. आतां एक फावटी तो समर्पीत जाल्ल्या उपरांत जीणभर तो सरेस्पराचीच आस जातलो कित्याक म्हळ्यार ताच्या रक्तान ताणें आमकां विकतें घेतला. आनी एक फावटी आमकां हे समर्पीत जिणी नाका आमकां जायले प्रमाणे जियेता म्हळ्यार तो मागीर सैतान सोरता गी न्ही गी. आमी एक फावटी हे समर्पीत जावन घेवन देवाचें काम करतना हे सैतानाचें तें बोळ आमी मोडटना तो पुरा बरोवन घेवन दवरूंक येता ताका हांव सोडिना म्हूण घेवन. आनी एक फावटी ह्या समर्पीत जिणेंत पाटी येयला तो आमकां सोडिना देखून जीणभर आमी सरेस्पराची कितें म्हणटा तें समर्पूंक जायची म्हूण सांगता. मुखार आमी आयकुया. ज्या मनशाक सरेस्पराक संपूर्ण समर्पीत केला ताका सोडोवचो न्हय बगार जीवशी मारचो. पळया जीवशी म्हळ्यार मोरा पर्यंत तो समर्पीत जावन आसा. एक मनीस देवाक समर्पीत जाल्ल्या उपरांत जाकोबाक पळया इसाकाचो पूत जाकोब पळया आपल्या उतार प्रायेर ताका सारके दोळे दिसनातले उबे रावंक जायनातले बसोंक जायनातले जाल्यार उतार प्रायेर आपल्या बेताचे मुठयेन तो उबे रावता आनी सरेस्पराक आराधना करता म्हूण सांगता. हे उतर आमकां आयकूंक मेळटा हेब्रेयांक बरयल्ले पत्रांत अवसर 11 वर्ड 20 Hebrews chapter 11:21 आमी आयकुया. हेब्रेयांक बरयल्ले पत्र अवसर 11 वर्ड 20 आमी आयकुया. भावार्था वरवींच जाकोबानी तो मरणाचे तणीर पावलेल्या वेळार जुजेच्या अरियेक पुताक आशीर्वाद दिलो आनी आपल्या बेताचे मुठी वयर बागवून देवाक आराधन केले. देवाक ताणें आराधन केलें म्हणजे पळया म्हातारो जाला ताका सारकें दिश्ट ना ताका उबें रावंक जायना
पूण इतलो तो म्हातारो जाला रे तेन्ना देवाक ताणें समर्पीत जाला म्हणून ताच्या मतीन ताचे उडासाक आसले आनी सर्वेस्पराक कशें आर्दां करी जाय म्हणून ताच्या मतीन तसले. आतां संवसारी मनशां तुमी पळया, एक 60 वर्सां जाला पूण ताणें रिटायरमेंट घेतात वयमू, आतां धाकटे जावं दी इंजिनियर जावं दी, ताणें रिटायरमेंट घेतला उपरांत तांकां जावं पळय ताणें दाक्तराचें काम ताणें सोडतात. एके काळार दाक्तराचें काम केलां पूण 60 वर्सां जाला उपरांत दाक्तराचें काम ताणें सोडतात. ताणें तें दाक्तराचें काम करिनातल्यार ताका आमी दाक्तर म्हण आपयता म्हणगिना न्ही गी, तो काम करता ना जाल्यार ताका आमी दाक्तर म्हण आमी आयकता आपयता. त्याच प्रकार देवाचो सेवक एक पळय समर्पीत जाल्ला उपरांत जीण भोव ताणें सर्वेस्पराक समर्पीत जावंक जायची आनी सर्वेस्पराक कशें आर्दां करूंक जायची, स्तुती करूंक जायची. ताणें आमी जाकोबांतान आमी शिकूंक जाय. आपल्या म्हातारे पर्यंत देवाचें आर्दां करूंक ह्या देवाक तो विसरूंक वसूंक ना. आनी असलेच एक विश्वासी, एक भावार्थी मनीस, देवाक समर्पीत जाल्लो एक भावार्थी मनीस आज आमी आयकुया. जाकोबाच्या पत्रांत अवसर 5 आनी 17 कितें सांगता, जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 17 कितें सांगता आमी आयकुया. अशें एक देवाक समर्पीत जाल्लो एक देवाचो सेवक हांगासर आसा, देवाच्या सेवका विशीं हांगासर बरयला, ते कितें म्हण आमी आयकुया. एलिया आमचे बरीच एक मनीस. तो आमचे बरीच एक मनीस. एलिया विशीं आदल्या हप्त्यांत एंड्रू ब्रदरान सांगले वयमू, ताणें कितें केलें, मोहन गेले ते वेदी पुनर्निर्माण केले आनी कितें म्हणटात सगळ्या त्या इस्रायल प्रजा मध्ये तो एकलो मातो विश्वासी जावन आसले. सगळे देवाक सोडून पाटी गेल्ले, सगळ्यांनी देवाक विसरून ते सोडले वयमू. तो आमचे बरीच मनीस आसल्यार पळय कितले एक सक्तेन बरोवन घेवन देवाचें काम तो पुनर्निर्माण करता पळय. मोहन गेले वेदी तो पुनर्निर्माण करता आनी मात्र न्ही ताचे विशयान एक बरें एक उतर देवाचें उतर सांगता, बऱ्यांतलें बरें उतर ताचे विशयान बरोवंक घाला, ते बी आमी आयकुया. हांगासर मागीर पाटी येया लुकाच्या वांजलांत अवसर 1 आनी 17 आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 1 वर्स 17 कितें सांगता आमी आयकुया. एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो. आतां हांगासर गब्रियल दूत जकारियाक ताका एक संदेश दिता, ताचे सेवेक टायमार ताका तो दिश्टी पडटा आनी एक संदेश दिता, तुजी पत्नी एलिझाबेथ एक पुताक प्रसूत जातली, ताका जुआ म्हूण नांव दवरूंक जायची आनी तो एक नाजरीर जातलो म्हूण सांगता. देवाचो नाजरीर जातलो. मात्र ताणें आमल पिवन कितें घेवंक ना. मात्र न्ही ताजे तें एलियाचो एक आत्म बी आसतलो म्हणून सांगता. आनी एलियाचो आत्म तो कशें तो एलिया कशें सामर्थ्यवंत जावन घेवन तो कितें सगळें ताणें केलें म्हूण घेवन हांगासर एलिया विशीं हांगासर तो गब्रियल दूत उडासा काडटा. ते कितें आमी आयकुया, परतून वास. एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो. बापाय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो. पळय बापाय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो म्हणून सांगता पळय. त्या काळार सगळे इस्रायल लोक त्या जेजेबल म्हळ्यार स्त्रियेच्या भियान या आहाबरायेच्या भियान ताणें सर्वेस्पराक ताणें सांडलेलो आनी जायते प्रवादी आसले ताका जेजेबल स्त्रियेन तांकां जीवशी मानलेलो. आनी थोडे लोक तांच्या भियान तांणी उबारले मुर्तेक नमस्कार करून घेवन देव न्हय जाल्यार ताणें आर्दांक तांणी करनासलो. आनी त्या काळार एकलो मात्र देवाचो मनीस उबे रावता आनी सगळ्या राष्ट्रा विरोध, सगळ्या त्या सैन्या विरोध, त्या राय विरोध तो झुजता आनी सर्वेस्पराक तो महिमा दिता. तो सांगता कितें सांगता, बापायचे आनी भुरग्यांचे काळजां तो परत एक करता म्हणून सांगता. असलें एक काम आज आमचे दिसून येवंक जाय. पळय आज कितलो लोक आज भायर गेलात, आज तांकां परत कितें बापायचे काळजा सभे एक करचें काम जायचें म्हूण सांगता. एलियाचें काम परत एक फुडें जावंक आसा. जायते लोक देवाक वळखूंक घेवन तांणी पाटी गेल्ले आसात, या कोणाच्या रागार घे आनी कितें जावंक घेवन तांणी पाटी गेल्ले आसा. परत तांकां एक करचें काम आजूय जावंक आसा. एलिया बरीत एलियान ते काम करून दाखयलें. आनी देवाक पळया जायते व्हडलो संको नाका, जायते कितले हजाराचो लोक नाका, खाली एकलो मात्र त्या काळार विश्वासी आसलो. सगळ्या इस्रायलांत केवळ एलिया मात्र आसलो. आतां नोयेच्या काळार तुमी पळया सगळ्या संवसारांत नोये मात्र प्रामाणीक आसलो म्हणून देवाचें उतर सांगता. आनी कोणी नासले देवाक वळखले, देवाची दिश्टी मुखार प्रामाणीक दुसरे कोणूच नासले. ताका एकलो आसल्यारय पुरो. पूण एकल्या थंय म्हणे एक भावार्थ या विश्वास पण ताका दिसून येवंक जाय. एकल्या थंय नासल्यारय पुरो. एकल्या थंय जाल्यार एकल्या तो 10,000 जाय ती तो उपजाशी जो करता, 10,000 विश्वासींक तो उपजाशी करता. पूण एकलो म्हणे ताका आसूंक जायची.
देखून आसतना आसा पळय आमी कितें हे चिंतून नजो लोक कोणें आसा की तो येना की हांव येना की जायते लोक भायर गेला ह्याच कारणां खातीरच तो येना जाल्यार हांव कित्याक येवंक जायची तो म्हणजे सांगता तो म्हजो इश्ट ना जाल्यार हांवें कित्याक येवंक जायची अशें चिंतून भायर गेलात पूण आमी तशें जावंक नजो गुंपिनालो गोविंद जावंक नजो बगर आमी एक एलिया बरी जावंक जायची सक्कडे सांडला रे परवाना हांव देवाच्या उर्बेन तो भरता म्हण सांगता देवाचें उतर आमी आयकुया रायाचें पयलें पुस्तक अवसर 19 आनी 10 कितें सांगता फर्स्ट किंग चॅप्टर 19 वर्स 10 कितें सांगता आमी आयकुया रायाचें पयलें पुस्तक अवसर 19 आनी 10 ताणें जाप दिली हांव सरेस्परा दळबरांच्या देवा पासत उर्बेन भरला हांव सरेस्परा दळबरांच्या देवा पासत उर्बेन हांव भरला पूण इस्रायलितांनी तुजो सल्लो सांडला पण इस्रायलितांनी तुजो सल्लो ताणें सांडला तुवें ताणें पयस गेल्यात तुका विसरलात मागीर तुज्यो वेदी मोडल्यात तुज्यो वेदी ताणें मोड गेल्यात आनी तुज्या प्रवाद्यांक तालवारीन जीवशी मारल्यात हांव एकलो मात्र उरला आनी तो म्हजो जीव काडूंक सोदतात हांव एकलो मात्र वांसून उरला आनी म्हाकाय ताणें लागाड काडूंक पळयता म्हळ्यार पण एका काळार हे सगळ्या संवसाराक केवल एकलो मात्र भावार्थी आसलो एकलो मात्र विश्वासी आसलो एकलो मात्र एक समर्पीत मनीस थंयसर आसलो तो एक देवाचो नाजीर तो जावन आसलो आनी देवाचो नाजीर कितें गे म्हण घेवन त्या विशयान आमी जाल्यार एक फुडें आमी आयकुया गणशास्त्र हांगा मागीर पाठयया गणशास्त्र अवस्था 6 आनी 2 कितें सांगता नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 2 ह्या नाजरी विशयांत नाजरेता विशयांत देव कितें सांगता तो तेणी कशें आसूंक जाय म्हणून सांगता आमी आयकुया गणशास्त्र अवस्था 6 आनी 2 कितें सांगता इस्रायलितां कडेन उलोवन तांकां अशें सांग एक दादलो वा स्त्री नाजरीत आंगवण करून आपणाकच सरेस्पराक समर्पंक कुशी वरीत जाल्यार ताणें दाकांसरो आनी दुसरो सोरो पियोवचो न्हय पळया तो नाजरीत जावन आपणाकच सरेस्पराक ताणें समर्पण दिवचें म्हण सांगता थंयसर सकल ते हेब्रेव भाशेंत नाजरीत म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ कितें सांगला पळय सकल आसा आमी आयकुया नाजीर म्हळ्यार पवित्र कसो वेगळो दवरलेलो समर्पिल्लो वा आंगयल्लो म्हण अर्थ आंगयल्लो या समर्पित केल्लो या पवित्र कसो वेगळो दवरलेलो म्हणजे आतां एक फावटी समर्पीत जाल्ल्या उपरांत म्हळ्यार नाजरी जाल्ल्या उपरांत ताणें सरेस्पराकच ताणें समर्पीत जावन आसूंक जायचें हांगासर एलिया तशेंच तो आसता आनी आज आमचे थंय असलें एक समर्पण दिसून येयचें की आमी सरेस्पराक कशें एलिया आपल्या उर्बेन भरलो उजव्याक आसलो बी भावार्थनांतल्यार होण ना दाव्याक आसलो बी भावार्थनांतल्यार होण ना आमी सरेस्पराच्या उर्बेन आमी भरूंक जायचें आमी आमच्या कितें म्हणटात सक्तेन आमी भरूंक जायची पळयतात म्हणजे सक्तेन आमी भरूंक जायची आमी देवाक विश्वासी म्हण दाखोवन दिवंक जायची कोण आसत ना आतां आमकां ते फरक पडना आनी असलें एक काम त्या काळार एलिया मुखांत देवान परत ते पुनर्निर्माण केल्लें मोहन गेले वेदी पुनर्निर्माण ताणें केलें म्हण सांगता आनी ते एलिया विशयान आमी ताणें आयकलें तो आमचे बरेच मनीस म्हण सांगता ते आमी पाटी वचून आमी आयकुया तो आमचे बरेच तो मनीस ताणें तो कांय सर्गांत देवूंक ना या देवान ताका स्पेशली कांय तयार करूंक ना या स्पेशल कितें देणें ताका दिवंक ना तो आमचे बरेच मनीस पूण ताणें कितें मागलें तें आमी आयकुया जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 17 आमी मुखार आयकुया एलिया आमचे बरीच एक मनीस तो आमचे बरीच मनीस गांवार पावस येनाये म्हणून ताणें काळजांत तावन मागलें आनी 3.5 वर्सां पावस असो एक तेंबो लेगून पडलो ना कशें मागलें खंय ताणें मागलें काळजांत ताणें मागलें तो आमचे बरीच मनीस तो चिंता नाका तो एक व्हडलो प्रावाद या आनी कितें स्पेशल म्हणून तो आमचे बरीच ताका जावंक पुरो कुटाम आसले बायल भुरगीं आसले सदांचे राटावळे आसले आमचे बरेच तो मनीस आमचो बरेच तो जावन आसलो मामूली मनीस तो जावन आसलो पूण ह्या संवसारांत आसून घेवन तो देवाक एक वेगळो दवरलेलो एक समर्पीत एक नाजीर तो जावन आसलो ताणें काळजांत मागलें म्हूण सांगता देवाचे उतर आतां आमी विनवणेचें मागणें सुरू केलां वय कशें मागूंक जायचें म्हण घेवन हांगातन आमकां कळीत जाता आमी काळजांतन आमी मागूंक जायची केन्नाय मागणें आमचें काळजांतन आमी मागूंक जायची आनी काळजांत मागतना देव ते उतर आमकां कितें आमी मागलां पळय तें आयकता आनी त्या खातीर आमी समर्पीत जिणी आमी जिवंक जायची आतां पळया थोडे टायमा पयले आदल्या हप्त्यान तस पाद्राबान ते सांगले आसा पाद्राबाचे पयले वस्त्ररीती करतना पाद्राबान पयले पटी वस्त्ररीती करतना त्या लायक भावांनी ते वस्त्ररीती चलोवन व्हेल्ले वैमू आनी त्या टिमान केवळ 20 जाणां मात्र आसले म्हणून सांगले त्या 20 जाणांत 3 जाणां कितें की देवजिता दिताले आनी 7 जाणां गायन मंडळींत आसले आनी उरले कितले 15 लोक वैमू विनवणेच्या मागण्यांत आसले वैमू पळया एक विनवणेच्या मागण्याचे फळ पळया एक आत्मीक बापायत एक आमकां देवान तयार करून दिलो की ना म्हळ्यार पळया विनवणेच्या मागण्या कितले बोड आसा पळया काळजांत मागतना कसले देव मागणे आयकता की ना की पळया
देव आसा तो अजापा करूंक शकता. कित्याक म्हळ्यार त्या काळार इस्रायल लोक कितें चिंतलो की म्हळ्यार बाल देवान पावस धाडचो, बाल देवान आमकां मोडां धाडचे अशें तेणें चिंतून आसलें. बाल देव भारी फेमस आसलो त्या काळार. पूण देवाचो सेवक एलिया दाखयता हे देवाचें काम न्हय, हे सर्वेस्पराचें काम. हांव परत सांगता पर्यंत 3.5 वर्सां पर्यंत ह्या देशांत पावस पडचो ना म्हूण सांगता. तशेंच जायशें देव करता. जे कितें देवाक समर्पीत जाल्लो एकलो काळजांतान उसता जाल्यार देव ते आयकता आनी तशें घडाशें तो करता. देखूनच आमी बी जर तर आमी विनवणी म्हणटना आमी एक तिरस्कार करचे न्हय, एक ल्हानशें काम म्हणून चिंतचें न्हय. आतां पळय हांगासर जायते सेवा जावन आसात. वयमू देवाचे उतर प्रकट करचे, या वाचचे, या संगीत खेळचे, या वॉलंटियर्सचे आनी भायर कुजनांत आनी परोक्ष रितीनी जायते कामां जावन आसात. जायते लोक देवाच्या देवाच्या कामाक आदार तेणे दिवन आसात. तशेंच विनवणेची कामय जावन आसा. आतां तुमकां हांवें विचारल्यार ह्या पुरा सेवेंत चड प्रभाव घालची एक सेवा खंयची जावन आसा? विनवणेच्यो वयमू अनेक खंयची सेवा जावन आसा चड प्रभाव घालचे लोकांचे एक काळजाक एक तोपचे या ते रोमचे बरी एक सेवा कितें जावन आसा? देवाचे प्रकट करचे वयमू जावंक पुरो गायन करतना बी लोकांक ते बरें लागता आसूंक पुरो, थोड्यांक कितें बरें हांसूंक जाता या संतोश जाता, या थोडे बरें आमकां दुख्ख घालता आसूंक की पुरो. पूण एक जिणी बदलाची जाल्यार एक देवाच्या उतराची गरज आसा. तशेंच विनवणेची मागण्याची बी गरज आसा. एक मनशाचेर प्रभाव घालूंक कितें शकता. एक कुडीचे एक 2 हात आसले बरे म्हणून आमी सांगीत. एक देवाचे प्रकट करचे आनी विनवणेची मागणी एकामेकाक ते एक हे जावन आसा. सांगात ते वसाचे ते कुडीचे 2 हात आसले बरी. विनवणे मागण्या वरवीं एक आत्म बचाव जावचे बी आनी जावच्या एक हे आसा म्हणटा अवकाश आसा. आत्म बचाव करचे एक अवकाश ते आसा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे ते जावनच आसा. आनी तसल्यांनी काळजांत मागोवंक जायची म्हणून सांगता. आनी एक समर्पीत जिणी सुरू आमी आयकल्लें न्ही की समर्पीत जिणी म्हणटना केवळ हांगा येयल्ल्या टायमार 1 दिसा खातीर या 2 दिसां खातीर म्हणणी. आमचे समर्पीत जिणी कशें आमचेर एक प्रभाव घालूंक शकता या आमच्या उतरांचेर या आमच्या सेवे वरवीं एकल्याचेर प्रभाव घालूंक शकता जाल्यार ते केदा लागीं म्हळ्यार आमी जीण भर सर्वेस्पर समर्पीत जाल्ले जाल्यार मात्र केवळ हांगासर येयल्ल्या टायमार हांव बरें विनवणी करता, हात वर मागता, दोळे धांपून हांव मागता, सगळो दीस हांव रडून म्हणल्यार बरें हांव मागता आनी मस्त हांव आत्म्यान भरून घेवन मागता आनी उरले दिसा म्हाका जाय प्रमाणे जियेता मागीर ते काम करूंक सकना या काम ते करिना. कित्याक पळया येयल्याचे एक काळजांतान मागले एक मागणें 3.5 वर्सां पर्यंत सगळ्या एक राष्ट्राचेर एक पावसाचे एक थेंबो सहित पडूंक ना. सगळ्या ह्या इस्रायल लोकांचेर बरगाल आयिल्लो त्या टायमार. पळया एक समर्पीत मनशाचे मागणें कितले बळादीक ते जावन आसा. पळया काळजांत तो मागता. त्याच प्रमाणे आमी बी तशेंच जर तर हे उतार जावन दी. आतां म्हाका जाल्यार हे उतार तुमचे प्रभाव घालेचे जाल्यार हांव हेर दिसांनी हांव कशें जियेता ते बी देव ते पळयता. म्हाका जाय प्रमाणे 100 दीस हांव जियेता. एक दीस घेवन उतर दिला उपरांत ते कांय प्रभाव घालूंक शकना. त्या प्रमाणे ते समर्पीत जिणेंत हांवें येवंकी जायची. एक विनवणी करतल्यांनी ते समर्पीत जिणेंत आसूंकी जायची. देखून खाली टायमपास करून घेवन सकाळी येता देखून आमी येवचे बरी जावंक नजो. आनी जायते नांवां बी येवन आसा. वयमू 15 नांवां जालीं. आतां पयर आनी 15 नांवां जालीं. सुमार 20 की 30 नांवां कितें येयले वयमू. मागीर हांवें सांगलें पाद्रबाक म्हाका बी अवकाश मेळ्ळ्यार हांव येता म्हणून सांगलें. जायते लोक येवन आसा. पूण कशें ते मागणें चलोवन व्हरूंक जायची, कशें आमी काळजांत मागूंक जायची, त्या खातीर आमी कशें समर्पीत जिणेंत आमी येवंक जायची ते बी आज देवाचे तर आमकां शिकयता. कितें ताणें मागलें काळजांत मागलें म्हणून सांगता. वय काळजांत मागल्या टायमार कशें एक देवाचें काम दिसून येयलें. मात्र आमी आयकल्लें एक समर्पीत मनीस म्हणटना ते संवसाराच्या राटवळ्यांत आमी परतून घुसपूचे या मेते जावचे न्ही. आतां इतले वर्सां आमी संवसार मनीस जावन जिवूं नात गी, इतले वर्सां काळोखान नातले गी. मात्र न्ही देवाक वळखल्या उपरांत जायते वर्सां आमी संवसारी जिणी आमी जियेल्या घेवना. देवाक वळखल्या उपरांत इल्ले इल्ले जाला घेना. आतां थोड्यांचे मदें एक आसता अशें बरें सांगतना कितें जाता फंक्शनाक गेला कितें जाता फेस्ताक गेला कितें जाता जेजू वचूंक ना गी. थोड्यांनी जेजूचे जाकलो दिवचे. जेजू काना शाराक वचूंक ना गी. जेजू जेवणाक वचूंक ना गी. जेजू आमचे बरी वेतालो गी. आदल्या हप्त्यान सांगलें न्ही की जेजू वचूंक की आनी हेरांनी वचूंक की फरक आसा. वयमू सुंकागाराच्या घरा हेर सुंकागारी वेताले जेजू वेतालो. वेश्याच्या घरा हेर दादले वेताले जेजू बी वेतालो. पूण ताणें वचूंक की आनी जेजून वचूंक की जायते फरक आसले. वयमू हेरां वेताले तांचे फायदो धरचे खातीर, जेजू वेतालो तांचो आत्म बचाव करचे खातीर. तशेंच हे फंक्शनां जावन दी परबो जावन दी या कितें संवसारीक संबंद जाल्यार कितें आमी करता जाल्यार आमी जेजून केलो देखून आमी करचें म्हणून सांगचें न्ही. कित्याक जेजू कित्या खातीर तो वेतालो, खंयचे त्या जेवणाक तो गेला जाल्यार तो कित्या खातीर वेतालो? देवाचें राज्य प्रगट करूंक, पिडेस्तांक गूण करूंक, बापाची महिमा दाखोवन दिवंक. वयमू केन्ना म्हणून जेजू विशयी तुमी अशें आयकलां की तो एक लग्नाक तो गेलो, थंय वचून घेवन व्हंकल न्हवऱ्याक ताणें बेसावन दिलें, एक फोटो ताणें काडले
मागीर बरें एक प्लेट घेवन इल्लें चिकन सुका वाण घेतलें, इल्लें बिर्याणी घेतलें, मागीर इल्लें मांस वाण घेतलें, मागीर सलाड घेतलें, मागीर लास्टाक एक बायलां डान्स केले, मागीर एक फोटो सेशन उबर बरें पोस्ट दिले, मागीर एक तोंडांत एक बिडा घालून पाटी येयली. अशें कितें म्हणटा वचला गी बायबलांत अशें केल्लें आसा कितें जेजून. मागीर वचून अंजुरेचो रुखामळे विशव घेतले, मागीर दुसरे दिसा मागीर देवाच्या कामा खातीर गेलो. तशें ना, जेजून तशें जेवंक ना. बगर खंय सरी तो गेला रे, कित्याक देवाचें सांगता आमी केल्ले हर एक कामा वरी देवाक महिमा जायना. महिमा जायतले जायते कामां आसा देखून आमी केल्ले हर एक कामा वरी महिमा जायना म्हण सांगता. आनी हो खोटो वेळ जावन आसा. आमी वेळाचो बी सारके आमी कितें म्हणटा उपयोगी करूंक आसा म्हणटा देवाचें उतर. ह्या वेळार एक खोटो वेळ जावन आसा देखूनच आनी आमी फंक्शनां आनी आमी संवसारीक कार्य आनी आमी संवसाराक लभ दिल्ल्या कामांत रावूंक घेना ते समर्पण जियेन येतना आमी भायर येवचें न्ही म्हणून सांगता देवाचें. इतलेंच आनी कांय न्ही. आतां काजाराक गेल्यार या फंक्शनाक गेल्यार पाताक म्हण न्ही, पूण ते समर्पण जिणेंत आमकां उरूंक जायना. त्या खातीर आदल्या हप्त्यांत फादर जेरेन ते अंकल नरो लागीं ताचे विशयान सांगलें न्ही की तो शॉपिंग मॉलाक तूं वचना म्हण घेवन. आतां शॉपिंग मॉलाक गेल्यार पाताक की पाताक न्ही. आतां शॉपिंग मॉलाक गेल्यार पाताक म्हण न्ही, पूण ताका कळीत आसा हांव एक समर्पीत मनीस, म्हाका त्या संवसारीक कामांत हांवें चड मेतेर जावंक नजो. म्हजें काम चड देवाचें ते प्रकट करचें, या देवाच्या सेवकांक आनी केलें उत्तेजन दिवचें. त्या खातीर हांव चड वेळ हांव समर्पीत करता म्हणून त्या खातीर तें जावन आसा. जावंक पुरो थोड्यांक 100 वंटांनी दिला जावंक पुरो, थोड्या लोकांक 60 वांटांनी दिला जावंक पुरो, थोड्या लोकांक खाली 30 वंटांनी दिला जावंक पुरो. पूण इल्ले 30 वंटांनी म्हण आमी फळ दिवचें तसलें जावंक जायची. आतां समर्पी जिणी म्हणटना एकूच फावटी 100 वांट्यान आमी फळ दिवंक जायना. एकूच फावटी वयमू एक फावटी हांवें म्हजेच एक दाखलो दिल्लो न्ही की सुरू हांव केवल अर्घ मात्र दितलो, मागीर इल्ले साक्स दिवंक मुखार आयलो, मागीर प्रेज एंड वर्शीप करूंक मुखार आयलो, मागीर भावाताचे साक्स दिवन इल्ले देवाचे दिवंक केले मुखार आयलो, मागीर निमाणें म्हाका देवाचे दिवचे एक अवकाश करून दिले. वयमू म्हळ्यार ल्हानशें मेळटा. पयलीं आमी जावंक पुरो आतां ल्हान सांगतना आमी विश्वासी आसतना आमी विश्वासी आसात गी नात गी म्हण देव पयले पारखिता. ओ मनीस न्ही जाय की विश्वासी गी ल्हानशें काम तो करता आसूंक की पुरो, एक टॉयलेट घासता आसूंक की पुरो, हे ल्हानशें झारचें काम करता आसूंक पुरो, तें केल्लें काम कशें आसता. आनी केल्ले कामान तो समर्पीत आसा जाल्यार तो विश्वासी आसा जाल्यार मागीर तो व्हड व्हडले कारभार पण तो मागीर तो दिवंक शकता. जशें आतां म्हाका आतां फोव केला जाल्यार पळय आतां हांव आतां 100 वंटांनी फळ दिवचें तसलें जावंक ना. आतां म्हणजे एक काय केवल 30 वंटांनी आसूंक पुरो, कित्याक म्हळ्यार हप्त्यांत केवल ती 4 फावटी हांव येता म्हळ्यार म्हाका गजाल्या टायमार येता. आनी केन्ना म्हाका सेवा आसा त्याला येवन हांव सेवा करूंक जाता, पूण एंड्रू ब्रदरान दिल्ले वरी म्हाका दिवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तांकां 100 वंटांनी देवान समर्पीत केला. पूण जेन्ना म्हाका बी ते 100 वंटांनी तो समर्पीत करता जाल्यार ताका बी हांवें तयार आसूंक जायची आनी तांच्या पयलीं आतां हांवें समर्पीत जावंक जायची. आतां ह्या 30 वंटांनी हांव सेवा दिवन आसा पळय तांतून सारकें म्हजें समर्पण आसूंक जायचें, सारकें देवाक हांवें विश्वासी आसूंक जायची. तें हांवें तुमकां सांगून आसा. आतां हर एकल्यांक की पुरा काम घेवन पुरो सोडून घेवन कामां करचें म्हणून तशें न्ही. पयलें कितले कामां तुमी आसात त्या कामां तुमी विश्वासी आसूंक जायची, प्रामाणीकपणी तुमी जिवंक जायची, त्या समर्पण तुमी आसूंक जायची. आनी जायतें की पळय आतां फंक्शन जावन दी, संवसार जावन दी, कोणाक आनी की संवसार ओडटा. आदल्या हप्त्यान एंड्रू ब्रदरान सांगलें कितलेंय सांगल्यार आमकां माती ओडटा म्हणजे लोकांक. कितलेंय बरें करून देवाचें दिला रे ताणें म्हाका केन्नाय सांगतें आसचें अळे रिक्सन आमी इतलें बरें म्हणल्यार इतलें बरें देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा. ह्या लोकांनी हें उतर सिरियसली घेवंक सुरू केल्यार राव पळय हांगाची सबत्त बदलता म्हणून ताणें केन्नाय म्हाका सांगतें आसता. जर तें उतर लोकांनी निजाकी सिरियसली घेवंक सुरू केल्यार राव पळय हे हांगाचे लोकच बदलता, हे सबत्त बदलता म्हण घेवन. देखूनच एक उतर एक सिरियसली एकलो मनीस आयकतालो कितले एक प्रभाव घालूंक शकता गे म्हणून घेवन एंड्रू ब्रदर केन्नाय म्हाका सांगूनच आसतलो. वय कितले सांगल्यार रे लोकांक मातयेकत व्हरतात, कितले सांगल्यार रे तितलेच म्हणून घेवन. पूण एक फावटी आमी ताका समर्पण जिणे केल्ल्या टायमार पळय येयल्या बरी केदें केदें व्हडलें ताणें काम ताणें करूंक शकलें. वय मू एक पावसाक सयत ताणें फर्मूंक शकलें. तो कितें सांगतलो पळय देव तें आयकतलो आनी तशें तें फर्मायतलो. तो कितें सांगतलो पळय उजो देंवन दी म्हणटना उजो देंव म्हणटलो, या पावस बंद जावन म्हणल्यार पावस बंद जातलो. कितें तो सांगतलो पळय देव तें आयकतलो, कित्याक तो त्या प्रमाणे तो समर्पीत जिणेक तो आसलो, त्या प्रमाणे तो देवाक विश्वासी आसलो. त्या समर्पणांत आमी येवंक जायची. कित्याक म्हळ्यार जर तर आतां हे एलियाच्या आत्म्यान बरोवन हे सेवा आमी करता जाल्यार आमकां मुखार आयकूंक मेळटा. मागीर एलियाच्या उपरांत कोण येयलो? एलिशा येयलो. वय मू आनी एलिशाच्या टायमार कितें जालें? कितें एलिया थंय आसलो पळय एक आत्मो म्हळ्यार एलिया थंय आसलो अभिशेक आपले 2 वंट्यांनी एलिया थंय आसलो वांटो आपले 2 वंट्यांनी एलिशाक मेळ्ळो. वय मू पयले एलियाच्या काळार जावन आसलें पळय हे देवाची सेवा ताजे 2 वंट्यांनी या 4 वंट्यांनी मुखार एलिशाच्या टायमार ते पळोवंक मेळटा. त्याच प्रकार जर तर आतां आमी ह्या काळार जर तर आमी एलियाच्या आत्म्यान बरोवंक एक सेवा आमी करता जाल्यार मुख्य दिसांनी हेजे परिणाम ह्या प्रतिफळ आमकां पळोवंक मेळटा. आमेन.
त्याच प्रकार आता दमचे काळार जाल्ले कामां पळया ते थोडे लोक असले तांचे विरोध कितलो लोक असलो कितले जाणां ताका द्वेषितले बंधन घालतले जीवशी मारतले पूण त्या टायमार ताका देवाक विश्वासी असले देखून ताजो एक परिणाम आज पळय सगळ्या संवसारार कितलो विश्वासी लोक आसा वैमू तांकां कितें सकट भोगूंक मेळ्ळें जाल्यार तांणी त्या समर्पण जिणेंतल्यान भायर येवंक ना ते आमी आयकूया कितें सकट तांकां भोगूंक मेळ्ळें म्हणून हेब्रेयांक बरयल्ले पत्रांत अवसर 11 आनी 30 आनी 7 आणि 30 आणि 8 पर्यंत हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 37 to 38 हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र अवसर 11 आनी 30 आणि 7 आणि 30 आणि 8 पर्यंत. थोड्यांक पात्रायले करवंतान भर चिरले आणि तलवारीन कातरले बोकड्यांची आणि बोकड्यांची सामडी पांघरून ते देशांतर भोवले ते लाचार जाले अडसले आणि दगदणेक बली जाले तसल्यांक हो संसारस ना फावो जालो पळय तांकां ह्यो संसारस ना फावो जालो म्हणून त्या संवसारांत तेणे मेकळे जाले जावन आसा देखून तांकां संवसार ना फावो जाल्यार तांकां कांय फरक पडूंकच ना. ह्या संवसाराक जायते लोक आनी चेडत जाल्यार ह्या थोड्यांक आसा पळय सगळे काले मागणे सगळे काले रितीर सगळे काले पवित्र पुस्तक इल्ले अप्रूप खंय भोंवडेक गेल्यार अप्रूप खंय पिकनिक गेल्यार काले जाता इल्लेशे खाल्यार जेवल्यार काले जाता कित्याक म्हळ्यार पळया एक पटी आमकां तो एक ते एक सर्गीस तो आनंद ह्या पवित्र दिता तो संतोष आमी जोडला उपरांत आपले संवसार आमकां केदींकच ओडिना जायते लोकांक तसले एक अनुभव जावंक ना त्या देखूनच आनी परत म्हणल्यार बरी संवसाराक वचून येतात इल्ले थंय इल्ले संतोष हांगा इल्ले संतोष थंय इल्ले दाबाजो हांगा इल्ले जेवण तशें पुरा म्हळ्यार तांकां एंटरटेनमेंट जायची इतलेंच तांकां एक काळजाक एक संतोश जायची आनी तो संतोश आसा पळय ताणें भायर ताणें सोदून आसात तांकां पवित्रात्म्या वरी तो संतोष कितें मेळटा पळय ते जोडूंक ना देखूनच. आतां पळया आतां सांव पेद्रो आसलो वैमू पेद्रो तो एक पेंतेकोस्ताच्या दिसा तेजेर पवित्र देवंक घेवचे पयले तो एक संवसारी मनीस वैमू तो संवसारी मनीस जावन आसलो ताका कितले सांगलें समजनातलें बरें आयकतलो वय पूण जायते सुखी तो करतलो जायते बरें सुकून पडटलो ते आनी की पवित्र देवून येवंक नातलो पवित्र देवून येयल्या उपरांत ताजे बदलले पूण पयले तो संवसारी मनीस आसतना एक दीस जे सांगता तो ताबर गुड्यार वता वैमू पेद्रो आनी जाकोब कयेन ताबर गुड्यार वता आनी थंय गेल्ल्या उपरांत जेजो सदांचे सवय प्रमाणे मागणार आसता आनी हे एक जाणां सदांचे सवय प्रमाणे ते निधन आसता तांकां नित्य एकच काम ते निधन आसलें आनी सुमार तेंपा उपरांत पेद्रोक एक दर्शन पळोवंक मेळटा जेजो रुपांतर जाल्लो आनी मोइज आनी एलिया ते उलोवन आसले तो पळयता आनी तो उठून बसता आनी तो पळोवनच रावता आनी हे पळयल्या उपरांत आपले संवसारी मनीस तो पेद्रो तो काही आत्म्यान भरलो मनीस न्ही तो संवसारी मनीस जाल्यार पळया तो कितें सांगता जेजो लेगीत मेस्त्री आमी हांगाच उरचे बरें म्हूण सांगता वैमू आमी हांगात आसचे कितले की बरें जाल्यार एक तंबू 3 तंबू जाल्यार हांव मारता पूण हांगात आसचे कितले की बरें म्हूण सांगता पळया असो एक आनंद आमकां मेळ्ळा उपरांत पळय आमकां मागीर संवसार जाय म्हूण आमकां भोगना तो संवसारी मनशाक आनी कितें पळय देवंक येवंक नातलो ह्या मेळोंक नातलो जाल्यार पळय तो एक संतोष जोडला उपरांत कशें आत्मीक निवासी आनी प्रत्येक निवासी असो ते एक मिलन जातना तो मेळसो तो संतोष एक पळय जोडला उपरांत परत संवसार जायची म्हण आमकां भोगना ती आनी संवसाराचे दाबाचो या वैभव महिमा ते ग्रेस्काय ते दुडू ते पर आमी सोदूंक वचपाचें म्हण आमकां भोगना हे जोडल्यार मात्र जायते लोकांनी हे जोडोंक ना देखूनच आनी की संवसारांत खंय म्हणे संतोष मेळटा की इल्ले कितें म्हणे हांसूंक मेळटा की इल्ले नासूंक मेळटा की इल्ले कितें म्हणे आत्म्याक दिले ता दोशी मेळटा की म्हणून सामारिकाचे स्त्रिये प्रमाणे सामारिकाची स्त्री बरी ती पळय जायते दादल्या पाटी ती आसले कित्याक म्हळ्यार तिका आत्म्याक ती तांचे तांदूळ दादोस काय मेळटले पूण जेन्ना जेजो मेळ्ळो ताज्या उपरांत कोणाक ती सोदून घेवन वचूंक ना कित्याक जेजून सांगलें म्हाका सत्म तेला तुज्या काळजांत जीव जाते जर ती वाळटले म्हणून ती जर एक पळय जोडला उपरांत परतून संवसाराक वचूंक मोन जायना इजाया जाल्यार पळया तो मेळ्ळ्या म्हणटा सो मनीस पूण जेन्ना ताणें सरस परस तो वैभव पळयलो ती कितें म्हणटा सर्गींचे ते दर्शन ताणें पळयलें ताच्या उपरांत ताणें केन्ना म्हणजे संवसाराक वचूंक या त्या पातकिनी पाटी वचूंक तो मन केलें की आनी जे देव तेडा सांगता आमी कोणाक धाडूं आमच्या पासत कोण वेतलो म्हूण सांगतना तसो सांगता हांव हांगा आसा म्हूण घेवन म्हाका धाड हांव हांगा आसा म्हूण घेवन कशें तो उर्बेन तो मुखार येता पळया ती जावन आसात एक पटी तो संतोष आमी जोडला उपरांत आमी त्या समर्पण जिणेक आमकां रावोंक आमी शकता. आतां परत आमी आयकुया लुकासो वांजेल अवसर 1 आनी 17 कितें सांगता आमी आयकुया लुकासो वांजेल अवसर 1 आनी 17 एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो बापाय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो बापाय आनी भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो अविधेयांक
तो नितीवंताचे वाटेक परतितलो. आता केवळ भायर गेल्या लोकांक मात्र न्ही, जायते लोक आसूंक पुरो. ताल्या सुरू सांगले न्ही की भितर आसूनय थोडे लोक अविधेय आसूंक की पुरो, तांकां बी नितीवंत कशे बी कितें म्हणटा नितीवंत जावन परतितलो म्हणून सांगला. वय मू तशें तो अविधेय असले लोकांक की नितीवंत कच्चे बी कामां बी हांगासर जावंक आसा, तसले बी एक सेवा जावंक आसा. जायत्यो लोक आतां चिंतनाका सक्कडे हांगा भितर येयलो, सक्कडे विश्वास जालात ह्या समर्पीत जिणेक येयलात म्हणून घेवन. सक्कडे तशें जायनात. जायत्या लोकांक आनी पळय थोड्यांक हांव पळयता हांव अशें जोक सांगलो उपरांत काही हांसिनात या प्रेज लॉर्ड सांगिनात, एकामेकाला उलयनात. केन्नाय खंती इश्ट जावं केन्नाय बेजार येनी एकामेका हांसो दिनासतना उलयनासतना रावतात. पळयतना कळटा घेना म्हळ्यार तांकां सुटका मेळना म्हणून घेवन. तांकां पळयल्या उपरांत आमचे थंय असले एक समर्पणाची जिणी आसूंक जाय की ताचो आत्मे बी बचाव जावंक जायची. आनी जर तो अविधेय जाता जाल्यार तो देवाक अविधेय जाला जाल्यार ताका बी एक नितीवंत करचें काम बी हांगासर जावंक जाय म्हणून सांगता. आनी येयलेच्या कामा वेळार असले काम दिसून येयले. तो इतलो सामर्थ्य जावन आसलो की केवळ भुरग्यांचे काळजां मात्र न्ही, अविधेय जाल्ल्यांक सयती ताणें देवासाचे ताणें पाटी हाडले म्हणून सांगता देवाचें उतर. तो काळजांतान मागता म्हणलें तें उतर आमी परतून आयकुया. जाकोबाचें पत्र अवसर 5 आणि 17 तो काळजांतान ताणें मागले ते आमी आयकुया. एलिया आमचे बरेच एक मनीस गांवार पावस येनाये म्हणून ताणें काळजांतान मागलें. एक आमी काळजांतान आमी मागूंक जायची. समर्पीत मनशांनी काळजांतान आमी मागूंक जायची. मात्र न्ही संवसाराक आमी पाठ करूंक जायची. ते नाही आसतना आमी काळजांतान मागला रे पावना आमचे थंय कसले काळीज आसूंक जायची हे बी देवाचें तर सांगता. केवळ आमी काळजांतान मागला रे पावना आमचे थंय कसले काळीज आसूंक जायची ते आमी आयकुया. माथेवाचो वांजेल अवसर 9 आणि 30 आणि 6 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 36 कितें सांगता आमी आयकुया. आमचे थंय कसले काळीज आसूंक जायची म्हणटा देवाचें तर आमी आयकुया. लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कणवळ्यान भरलें. ताजें म्हळ्यार जेजूचें काळीज कणवळ्यान भरलें म्हणून सांगता. आतां कणवळें म्हळ्यार कितें इंग्लिशान कंपॅशन म्हणटात पळय. कोणाक पळोवन बिरमोन दिसची, हे दया दाखोवची, या कोणा विशयान तो इल्ले खंत भोगची आमकां ओ आनी कितें असो न्ही म्हणून. आतां पळया आतां विनवणी करतले जावन दी या देवाची प्रकट करतले जावन दी या कोणी जावन दी आतां समर्पीत मनीस जावन दी तांचे थंय असले काळीज आसूंक जायची. केन्नाय आमच्या काळजांतान कितें म्हणटा कठोर आसूंक नजो या धरण काळजाचो आमी आसूंक नजो. आतां पळय एक धाकल्याक सांगचे जाल्यार चिंत्या थोडे एक तरणाटे आसात म्हणजे चिंत्या बरें एक जॅकेट घेवन बरें गॉगल्स घेवन बरें एक संवसारी मनीस घेवन बायकर व्हडले कितें तरी स्पोर्ट्स बायकांनी येता न्ही की तांकां बरें विलींग करून घेवन बरें रेस करून घेवन रोड रॅश करून घेवन ताणें वेतात जाल्यार तांकां पळयतना या तसल्या मनशाक आमी पळयतना आमच्या काळजान कितें भोगता कितें आमकां दिसून येता. आमच्या काळजांत कितें आमच्या मनान कसली एक चिंतना उब जाता. तो खंय म्हणे वचून काटान पडोवन एक्सिडेंट जावन दी एक फावट ताका एक्सिडेंट जायता मागीर ताका बोध येता अशें आमकां येता की ताच्या आवय बापाय विशयांत ह्या भुरग्यांक कशें वागे लागी आवय बापायन तांकां बोध ना आनी सारकी देख दिवंक ना. ते अमीर बाप की बिगडे आवलाद म्हणून सांगतात न्ही की हे ग्रेस्त मनशाचो कोण भुरगो आसूंक पुरो देखून ताका सारा बेयला असले पर आमच्या मतीन येता जाल्यार आमचे थंय ते कणवळ्याची काळीज न्ही बगर फारिजेवाचें काळीज आसा. आमी आदल्या तुमी आयकलें पळय फारिजेव आनी सुंकागर. तो फारिजेव उबो रावन निट्टो बरोवन कितें सांगता हांव हेरां बरें न्ही म्हूण सांगता. पयले तो सांगता हांव हेरां बरें न्ही, हांव ताजें बरें न्ही, हांव हाचें बरें न्ही, हांव बरो. केन्नाय जर्ती करचे या नीत करचे कोणा विशयांत गुन्यांव करचे कोणा विशयान जड्जी करचे असले काळीज आमचे थंय केदें कसो आसूंक नाय. आनी जर तर असले काळीज आमचे थंय आसा जाल्यार हांव पळय ह्या समर्पणांत आमी रावूंक शकना. जेजू थंय कणवळ्याचे काळीज आसले. ताका लोकांक पळयतना ताका बिरमोन दिसतले, ताका दोळ्यान दुकां येतले. जेरुजलेमा पासून तो रगडलो बी आसा वय मू हे जेरुजलेमा तूं प्रवाद्यांक जीवशे मारते न्ही गी तुका धाडलेल्या देवाच्या सेवकांक तूं फातरायते न्ही की कितले पटी हांवें कुशे वेले तुमकां एक कोंबयान आरोन धरला बरें आपल्या पिलांक आरोन धरला बरें पाकाटे पंदा आरोन धरूंक बरें कितले पटी हांव आशिल्लो जाल्यार तुमी म्हाका द्वेशितात न्ही गी पयस करतात न्ही गी. पळय आतां आदाम आनी येव सुरू एक पाताक त्यांनी केले. पाताक केल्ल्या उपरांत देवान तांकां ते येद्यांतून भायर गेले वय मू. भायर गेल्या उपरांत ते आदामाच्या मतीन जावन दी या येवेच्या मतीन जावन दी या तांच्या भुरग्यांच्या मतीन जावन दी केन्ना म्हणे असले एक चिंता पळयला की आमी परत देवा लागीं फाटी वचत जाय, आमी बोगसाणें मागत जाय, पश्चाताप भोगी जाय, परत आमी देवा सांगता एक कोळ जोडची. केन्ना तांच्या मतीन ते लागीं पळय आमचे काळीज केदाळाच कठोर जावन गेला पळय. मनशाचे काळीज केदाळा कठोर जावन गेला, केदाळा कपटी जावन गेला पळय. केदें तांच्या मतीन ते येवंक ना. आनी हे प्लॅन केल्ले बी देवानच जावन आसा. संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त ताणें आमकां विसरूंक काडला. देवा कळीत आसले आदाम सुकून पडटा, हे बी सुकून पडटा, सगळ्या मनशागळाचेर पाताक मनचे येता, मरण मनचे येता.
आणि त्या खातीर देवानं ह्या आदामाक रचचे पयलेच ह्या संवसार रचचे पयलेच जेजू क्रिस्ताक तयार करून दवरलो ह्यो सडवंदार जावन म्हज्या पुताक कसो हांव तांकां ओपन दितलो म्हणून देवानच हे प्लॅन करून दवरले पूण मनशाच्या मदीं केदीकच येवंक ना कित्याक सुरूच मनशाचे काळीज दारूण जावन गेल्ले आनी आमचे काळीज आज दारूण जाला आसूंक की पुरो केन्नाय आमी जावंक पुरो उतर दितना हां ओ भाव तसो गी ही भयण अशें गी ही तशें गी अशें गी म्हाका जायते लोक म्हाका सत्य सांगता म्हजे शिकोवण्या सक्कड लोक येवन बसनात हांगासर हांव पळयता सक्कड लोक म्हजे शिकोवण्याक आसना दुसऱ्यांच्या शिकोवण्याक हांगासर येवन बसतात थोड्या ना रितीक सैती येनात म्हाका कळीत आसा पूण हे पळोवंक घेना हांव म्हजें काळीज धारण करिना जर तर हांव म्हजें काळीज धारण करता जाल्यार ह्या सेवेंत म्हाका मुखार व्हरूंक म्हज्यान जावचें ना हांवें वचून केन्नाय पाद्रा उरलें की फादर तो मागण्याक येना तो अशें करता तो सोंडी दाखयता ह्यो म्हाका अवैध म्हळ्यार देवाच्या दैतान तकली मुळा घालता म्हणजे शिकोवण्याक विरोध करतले तेच आसात म्हजे मुखारूच देवाचे उतराक विरोध करतले बी आसात आदल्या हप्त्यांत एक शिकोवण हांव दिवन गेलो म्हजे मुखार ताचे विरोध पण जालो म्हाका कानांत आयकूंक मेळ्ळें म्हळ्यार अशें कशें सांगचें हे पुरो जाता गी तशें गी म्हूण घेवन आनी त्या दिसांत हांवें सत्र दिल्लें आसा आनी फादर जेरीनी सत्र दिल्लें आसा खंयचेय पात्रां बक्षिताले पूण पवित्र आत्म्या विरोध केल्ले निंदा जावन दी अक्मा जावन विरोध पळोवन जावन ताका बक्षाणें नांव म्हूण घेवन मागीर हांवें निमण तें चिंतन अवघड रावचें इतलेंच हांव कहलें म्हजेच अभिप्राय म्हजेच जाणवे तुमच्या मुखार दवरता की जे कितें फादर जेरीन 30 वर्सां पयलीं सांगलें आतां हांव सांगतें आसा आनी फादर जेरी जाल्यार 2000 वर्सां पयलीं जेजून कितें सांगलें तेच सांगतें आसा आमच्या साकटांच्या तोंडांतल्यान एकच संदेश आयकूंक मेळटा वय मू जावंक पुरो ताळो बदलता तोंड बदलता इल्ले दाखले बदलतात इल्ले काणयो बदलतात पूण संदेश बदलता गी देव बदलता की ना देव बदलना उतरां बदलना उतरां बरयलां म्हणल्या उपरांत ते दिवंकच आसा ते तुमी स्विकार करिनातलो परवाना पूण केन्नाय विरोध पडून करूंक वचनाका कित्याक तुमी सरस्वराच्या कामाकच तुमी आडतात पवित्र कामाक तुमी आडतात तुमी अशें करता जाल्यार म्हाका कांय ना हांव सत्य सांगता मागीर संजय वचूंक घेवन दिंबेपणे हेच मागचे त्या कोण पळया हांगा न्हिदतात ह्या विरोध पण करतात ह्या कोण शिकोवणे भितर बसना तांचे बसत हांवें मागचें मागीर वचूंक घेवन तांकां परत तुज्या आत्म्यान भर तांकां कितें म्हणजे राग आसल्यार पयस कर सोम्या तांकां एक सुटका दी सोम्या येता हांवें मागचें मागीर घरा गेल्या उपरांत कोणा म्हणून कितें दुखला जाल्यार तांकां तुत्त बुजय सोम्या म्हाका एक काम जावचें ना तुवें सांगलें सांग म्हळ्यार हांवें सांगलें इतलेंच तांकां दुखला जाल्यार तूं पळोवंक घे म्हणून मागीर हांवें घरा वचून मागचें मागीर असल एक काणोळ्याचे काळीज म्हजे थंय आसला मात्र ह्या सेवेंत रावंक जाता नाजाल्यार हांव पांचाक वेळी पात्रां वयले की ऑफिसार वचून घेवन फादर अशें जालें तशें हांव 4 दिवस सांगता हे रावता मागीर म्हज्यान जायना ही सेवा मागीर म्हाका कितें पळोवन गेला हांव अशेंच मागीर चिंता मागीर न्ही गी साबाजांच्या मदीं तें न्ही गी म्हाका कितें पळोवन गेला हांवें कितें करूंक जायची हांवें कितें आत्मबचाव करूंक जायची कोणा थंय असले पळय दिसून येता कोणा थंय फारीजेवाचें काळीज आसा पळय तांचें तें मात्र जर्तिकाची काळीज या गुन्यांवकाचे काळीज तो सामान्य ह्यो सामान्य कोण सामा आसत कोण संपूर्ण आसा कोण परफेक्ट नात सांगता थंय सुखी घडटा की घडेना पूण एक कण्णोळ्याचे काळीज आसा जाल्यार हांव पळय ते पुरा तो सोसून व्हरूंक शकता जेजू थंय ते आसले आनी पेद्रून ते पळयल्ले देखून ताचे पत्रांत तो सांगता तो सवल्ल्याक ताणें पाटी सवल्लें ना ताणें ताका बेश्टयतना ताणें ताका कश्ट दितना ताका बेश्टयलें ना ताणें शिराप घाल्लें ना ताका जायते लोक सांगता तूं वेबिचारा जल्मलो म्हण म्हाका कळीत ना गी अशें सयत जेजो आयकूंक मेळटलें तूं वेबिचारा जल्मली तूं बेलजेबलाच्या देवसरच्या मुखेखाल तूं हे करनासी आजापा करनासी तूं पातक्यांचो इश्ट जावन आसी तूं पोटारी जावन आसा तूं पिवणो जावन आसा एकाकी तो जापी दिवंक तूं वचनातलो एकाकी तो जापी दिवंक वचनातलो बघ जेन्ना तो देवाळांत कितें एक देवाक महिमा जावचे बदलाक देवसराचें कामां जातात ह्या देवाच्या महिमा जावच्या बदलाक व्यापार जाता आसा तेन्ना तो रियाक्ट करतलो आमी कंप्लीट उलटा न्ही गी आमी घडये पटी आमचेर कोमणी कितें बदलाम गेल्यार तक्षण आमी रियाक्ट करता पूण देवाक महिमा जावच्या जागेर सैतानाक महिमा जाता ह्या मनशाक महिमा जाता आमी गपचूप आसता कित्याक थोड्यांक जाय म्हळ्यार थोड्यांक जावंक पुरो तो राग येवंक जाय तो नितीचो राग येवंक जाय कित्याक हांगा देवाची महिमा जायना कित्याक हांगा मनशाक वयर उबारतात कित्याक हांगासर व्यापार येता व्यापार जाता जेजो पळया जेजोक तसले प्रपळतना राग येतलो पूण केन्ना ताका पोटारे म्हणल्यार या ताका पिवणो म्हणल्यार या तूं एक देवसर लागला म्हूण सांगल्यार तूं एक व्याभिचार जल्मलो म्हूण सांगल्यार ताका राग येनातलो कित्याक ताजे थंय कण्वळ्याची काळीज ताजे थंय आसले केदीक तो लोकांची जर्ती करूंक वचना केन्ना ज्ञानीत तो करूंक वचूंक ना ताका जर्तिकाचे अवकाशी आसले अधिकारी आसले पूण केन्ना ताणें दुरुपयोग ताणें करूंक ना आनी असले काळीज आसल्या टायमार मात्र आमी कोणा पासून आमी मागता पळया तेन्ना खंडीत जावन देव ते मागणे आयकतलोच तो खंडीत जावन तो आयकतलो वय तुमी पोरण्यासोल्यान तुमी आयकतात वाचला जाल्यार प्रवादी आसा पळय रडटले लोकां पासून रडटले जेरेमिया केन्ना रडोनूच तो आसतलो विळाप गीत म्हण तुमी आयकलां न्ही गी तो रडोन रडोन म्हज्या माथ्यान तूं आनीक उदक भर म्हण सांगतलो म्हाका इतलें रडोंक येता म्हण सांगतले लोकांची जिणी पळयतना आमचे थंय असले काळीज येवंक जायची बदलाक
कोणी एकलो आमच्या रागार जाता, आमकां निंदा करता, आमकां अपमान करता, आमकां द्वेषिता म्हणल्या उपरांत राव तुका तूं मुजे अभिषिक्ताचे तुवें हात घालन हे गी देव तुका कशें करतलो म्हणजे असले चिंता आमचे थंय येवंक नजो. ते जावंक पुरो पोरण्या सोलांत आसले आसूंक पुरो, पण नव्या सोलांत देवान आमकां दुस्माचो मोग करूंक शिकयला. पोरण्या सोलांत ते नातले आसूंक पुरो, पण नव्या सोलांत आमी दुस्माचो आसा ती आमी मोग करूंक जाय. आनी जर तर एक दुस्माना विशयान आमकां कितें म्हणे एक राग येता या तेजे पांय पडून वचपाची ताका अशें जायची तशें जाय आमकां येता जाल्यार आमचे तें कण्णोळ्याची काळीज ना, त्या पासून आमी मागूंक जायची, त्या पासून आमी कितें मागूंक जाय. आनी पळया तुमी संवसारी मनशाक आमी या आमकां कोण म्हणी आमकां बादाक करता जाल्यार कोणी आमचे विरोध आसा जाल्यार तांचे विशयांत आमी कितें चिंता म्हळ्यार ते बारी संतोशान आसत की बारी एक आनंदान आसत ती बारी ग्रेस्कायेंत आसत की मागीर आमी चिंता जाल्यार तशें नात. तांचे थंय निजाकी आसा पळय, तांणी तशें करता जाल्यार तांचे थंय एक बंदड आसा, तांचे थंय एक बांदपास म्हणजे तांचे थंय आसा. तांणी आमचे बरें स्वतंत्र जावंक ना. देवाचे योजना म्हळ्यार शिकोवन दिता आसतना ते उतर आमी एक फावटी आयकल्ले, पूण अशें म्हाका सांगूंक जावनातलें, पूण आतां हांव सांगता तें कितें गे म्हणून घेवन आमी आयकुया आपोस्तलांची कृत्यां अवसर 16 आनी वळ 16 केन्ना पावलाक आनी सिलासाक तांणी बंधन घालतात आनी बंधन गेल्ल्या टायमार हे पावल आनी सिलास कितें करनासले आमी आयकुया. धर्मदाची कृत्यां अवसर 16 आनी वळ 25 आमी आयकुया. वळ 25 पयलीं आयकुया. सुमार मध्यान रातीर पावल आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदिवान खाण दिवन तांकां आयकतले. पळय पावल आनी सिलास बंदेंत आसात, वैम कितें करनासत, स्तुती करनासत, मागणे करनासत, जाळ्यो पेटोवन आसात, मागीर देवाक हरसून आसत, नांव वाडोवन आसात. बंदे भितर आसून घेवनी म्हळ्यार बंदेंत आसून घेनी, जैलांत आसून घेनी, कितले पळय एक सुटकेन आसलो बरें, तांकां बंदडान आसला बरें भोगता गी, तांणी निराश जावन घे, हताश जावन घेवन या देस्पत जावन घे तांणी जियेलात गी. जायते लोक बंदेन गेल्ल्या उपरांत आनी व्हडले रवडी येतात, पूण हेणे अशें जालें गी. पळया हे बंदेंत आसून कशी स्तुती करनासत, देवाक महिमा दिवन आसात म्हूण घेवन, पूण बंदेंतान भायर एकलो मनीस कसो आसा पळय आमी आयकुया. तातूंत 27 आमी आयकुया. 27 बंदेसाळेचो अधिकारी न्हिदेंतलो उठलो आनी बंदेसाळेचे दरवटे उक्ते आसलेले पळोवन बंदिवान सकट सुकून धांवल्यात म्हूण चिंती लागलो. देखून आपली तलवार भायर काडून तो आपलो जीवघात करचार आसलो. पळया आपली तलवार भायर काडून जीवघात करचार आसलो. कोण? बंदेसाळेचो अधिकारी. पळया तो कोण बंदेन ना पळया, कोण चिंता पळय हांव स्वतंत्र आसा, हांव भायर आसा, म्हाका बंदपास ना हांव चिंता पळय, तोच बंदेंत आसा. आनी कोण पळय हांगा बंदेंत आसा, कोणाक हांगा बांदूंक घाला, सांकल्यानी बांदूंक घाला, खोड्यांनी बांदूंक घाला, भितरल्या कुटान चेपला, ते सुटकेन संतोशान आनंदान देवाची महिमा गाजोवनच आसात, स्तुती करनच आसात. पळया संवसारी मनीस कशे आसतात आनी देवाचे सक्तेन बरयले कशे आसतात की पळया. देखून आमी केदींच चिंतचे नाका कोण एक संवसारी मनीस नंदन जाता, तो ग्रेस्त जाता, तो बारी दाबोजो करता, केन्नाय फेस्ता परबो मारते आसा, केन्नाय तुजे बारी गम्मतन आसता, आमकां केन्नाय दूख मेळटा, केदींच चिंतचे नाका. कित्याक म्हळ्यार ताजे अंतस्कन कशें आसा आमकां कळयत ना. वय मू ताका भितर कितले देजस्पर आसा गी, कितले काळोख आसा गी, जायते लोकांक न्हीद येनात, जायते लोकांक खंत दोसता, जायते लोकांक केन्नाय टेन्शनार आसतात आनी तेच टेन्शन जाल्या पटी आमचेर गी ह्या हेर लोकांचे ताणें घालचे बी आसता, ते आमकां कळयत ना. देखून ताणें तशें करतात मागीर आमी तांचे विरोध रावन घेवन आमचो कितें म्हणटा बरेंपण आमी होगडोवचें न्ही, या तांचे विरोध आमी करचे न्ही. बगर ते कण्णोळ्याची काळीज आमचे थंय आसूंक जायची. आनी जर तर हे कण्णोळ्याची काळीज ना जाल्यार मागा जी म्हणून सांगता देवाचें तर एजेकियेलाचो बूक अवसर 30 आनी 6 आनी वळ 20 आनी 6 20 आनी 7 पर्यंत. एजेकियेलाचो बूक अवसर 30 आनी 6 36 वर्स 26 to 27 पर्यंत आमी आयकुया. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो देवान सांग बस. आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. नवें काळीज आनी एक नवो आत्मो हांव तुमकां दितलो म्हणजे देवान पयलेच ते भासोनी केला. आतां देवान भासयल्या उपरांत आपळे ते आमी मागूंक जायची. केवळ सांगल्या उपरांत ते ऑटोमॅटीक मेळना, त्या खातीर आमी मागूंक जायची. म्हाका असलें एक नवें काळीज म्हाका दी सोम्या, म्हणजे थंय असलें दारून जाल्लें काळीज काड सोम्या, म्हणजे थंय एक जर्तिकाचें काळीज आसा तें काड सोम्या, केन्नाय रागिश्ट जाता तें काळीज काड सोम्या, केन्नाय दुस्मानाचें वायट चिंता असलें काळीज म्हणजे तांकां काड सोम्या, केन्नाय हांव हेरा विशयांत नाका जाल्ले चिंता या हेरांक पाड करूंक हांव चिंता असलें काळीज म्हणजे तांकां काड सोम्या, भेदभावाचें काळीज काड सोम्या. कसलें काळीज आमचें थंय आसा पळय त्या खातीर आमी मागूंक जायची. बदलाक आमी चिंतचे न्ही गे आमी फावो न्ही गी, आमी फावो न्ही गी, आमचे 12 वर्सां इतले कस आमी सिमी दवरचे न्ही. आतां सुरू मागण्या गेल्या टायमार वय आमी कोण्णी फावो न्ही आसले. आतां साव पेद्रू जाल्यार या पळय सुरू जाल्या टायमार जेजो कितें सांगता सोम्या तूं म्हजे तन
हांव तुजे लागीं येवंक योग्य न्ही सोम्या, कितें सांगता न्ही की हांव फावो न्ही सोम्या, हांव एक पातकी मनीस, म्हणजे पयसर सोम्या म्हण सांगता वय मू. पूण निमाण श्वास पर्यंत तशेंच रावलो की हांव फावो न्ही सोम्या, हांव फावो न्ही सोम्या, हांव फावो न्ही सोम्या. आनी किया समर्पण येवंक फावो न्ही सोम्या, निमाण श्वास पर्यंत सांगले की चिंत्या एकलो मोरनाचे तणेर आसा म्हण चिंत्या. आनी जिजू ताका आपोवन व्हरोंक येयला आनी तो मोरचे तणेरी तो सांगता हांव फावो न्ही, हांव फावो न्ही. म्हणल्यार जेजू मागीर सांगता तूं फावो जावं न्ही की तर वस्त येमकोंडाक वच म्हण सोडून येता. मागीर तशें जावंक नजो, बदलाक हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजान, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू काळजान. आमेन. आमी हे जावचे खातीर आमी वावर करूंक जायची. आमी पयले फावो जावंक जायची. आतां देवाचे दिवचे कित्याक फावो नातले न्ही, फावो जावचे खातीर. आनी की हांव फावो गी, हांव फावो गी, म्हज्यान जाता गी, देव म्हजे मागणे आयकता गी. आतां मागणे कशें आयकता म्हणल्यार एक वाटो दाखोवन दिले गे ना. समर्पण जिणी कशें आसूंक जायची, आमी कशें ह्या संवसारांतल्यान भायर येवंक जायची, ह्या राटवड्यांत कशें भायर येवंक जायची, ह्या समर्पण जिणी म्हणटा आमी कशें जेवंक जायची, मोरा पर्यंत ह्या जीण भर पर्यंत आमी ह्या समर्पण जिणेंत आमी आसूंक जायची, आमचे काळीज कशें आसूंक जायची, आमी कशें आमी मागणे करूंक जायची, हे पूर आमी आयकला उपरांत आमी आमचे विमर्श करूंक जायची, आमच्या अंतस्करणाची जर्ती आमी करूंक जायची. पयलीं आमचे थंय आसले पळय आसा की हांव हेरांची कोडी करता की, हांव हेरांक गुन्यांव करता की, हांव आपूण नितीवंत हेरां पातकी म्हणून हांव चिंता की, जायते लोकांचे पळया. आनी कोण काळो कंत आसा पळय तांकां हांव सत्य सांगता, तांचे मदीं पयलीं आमची चिंता जावन आसा तूं बरो आसा सायबा. देवसानान एक घट्ट जे मोतीन फिक्स करून दवरला, तूं सारको आसले ताजें सूख असलें म्हणून. हे पवित्र काम न्ही, हे देवसाराचें काम. जर तर आमी चिंता पळया हांवें केल्लें सारकें आसा, ताणें केल्लें सूख म्हणून हे देवसराचेंच काम जावन आसा. पळयत म्हाका केदीकच सांगिना तूं सारको असे या तूं सारको असो सांगूंक पडलो, पूण हेरां सुखो पडलो म्हूण केदीकच पळयत म्हाका दाखोवन दिना. ताणें पाता केला हाजें सूख आसलें ताजें सूख आसलें. हे न्यायनितकाचें काम आसा पळय, हे देवसराचें काम जावन आसा. हे पळयत म्हाका केदीकच सांगिना. पळयत मो तुजें थंय म्हजें थंय कितें उणेंपण आसा, तुवें खंय बदलूंक जायची. आतां इतलें शिकोवन तुमकां आयकले उपरांत आमचें थंय जर तर हो म्हजें थंय आसलें काळीज आसा न्ही गी, हो हांव हेरांची कोडी करता न्ही गी, हांव म्हजे दुस्मान वायट चिंता न्ही गी, हांव ताका एका पळोवन घेवन सर्ती करता न्ही गी म्हणून जर तर तुमचें थंय कितें म्हणे इल्लेशें म्हणे एक कांतोणें उब जाला जाल्यार हे पळयत म्हजें काम तें जावन आसा. बदलाक ही शिकून गी ताका सारकें पडलें, ताका सारकें तीक जालें, एकात्त हांवें सांगलें, हाकात्त सांगलें म्हणून असलें चिंता बेतल्यार हे देवसराचें काम जावन आसा. देखून देवसर केदीक आसा पळया, तूं सामान न्हय म्हणून सांगिना. पळयतात मग केदीक आसा तूं सारको न्हय, तो सामान न्हय म्हणून सांगिना. बदलाक हे देवसराचें काम जावन आसा, तूं सारको अशें म्हणून. आनी जर तर आसलें आपुणूच नितीवंत म्हणून चिंतून वय मू फारीजेव कितें चिंतले आपुणूच नितीवंत म्हणून चिंतून तांणी अशें लोकांची बेपोर तांणी करनासले. आनी असले काळीज आसा जाल्यार ते आमी काडूंक जायची आनी एक नवें काळीज आमी मागूंक जायची म्हणून सांगता. परत सुरूत आमी आयकुया 26 आमी आयकुया. एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो, एक नवें काळीज हांव तुमकां दितलो, आनी एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो, एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमचे कुडींतलें पात्राचें काळीज हांव काडटलो. फातराचें काळीज मात्र न्ही, कसले काळीज आमी धरून आसा ते हरेक काळीज हांव काडटलो. जर तर आमी मागता जाल्यार काळजांतल्यान आमी उसारता जाल्यार ते हरेक काळीज हांव काडटलो. आनी तुमकां एक मांसाचें काळीज दितलो. मांसाचें काळीज आमी इंग्लीश सांगता न्ही की तो एक सॉफ्ट मनीस येयबा, तो एक सांगता न्ही की दारूण जाल्ल्यांक तो एकलो टफ मनीस सॉफ्ट मनीस म्हणून म्हळ्यार मांसाचें काळीज. थंय इल्लें बिरमत आसा, पाप बिरमत आसा, इल्लें दूख आसा. जेजू थंय आसले आपल्या कानुळ्याची काळीज म्हणून तो आपल्या शिपायांक ताका खेळयतना साहिती तांच्या विशयान तो बरेंच तर चिंतलो. हेचे खातीर हांव रागत व्हरता म्हणून ताच्या मतींत आसलें देखून ताणें तांकां भोगशिलें. नाजाल्यार तांकां तो कितें म्हणून शिराप घेवन घेवन कितें म्हणून नश्ट करून घेवन तो वेतलो. तशें जावंक ना. असलें एक मांसाची काळीज जेजू थंय आसलें आनी असलें एक मांसाची काळीज देव आमकां दिता म्हूण सांगता. मुखार म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो, म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे सलाशें करतलो. म्हज्या कायद्या प्रमाणे तुमी सलाशें तुमी करतले, हांव तुमकां करतलो. आनी म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळाशें करतलो. म्हजो आज्ञा तुमी पाळाशें हांव तुमकां करतलो. म्हजी खुशी कितें आसा त्या प्रमाणे तुमी जिवेजी तशें हांव करतलो. त्या सुरू आमी आयकलां न्ही की सैन्यांत भरती जातलो. आपल्या अधिकाऱ्यांक तो संतोश बरी करूंक या ताका खुशी करूंक या ताका मानूंक तो सोदता. त्याच प्रमाणे एक परी समर्पीत जिणेक आमी येयल्लो
म्हणल्यार कोणान आमकां विसूंक काडला, कोणा खातीर आमी समर्पीत जाला आपल्या तांचे खातीर आमी जिवंक जाय. आनी केदींकच हे समर्पीत जिणी आपल्या मनशा खातीर जावंक नजो. हे घट्ट आमी मतीन दवरची. केदींकच आमच्या हे समर्पणाची जिणी म्हणटना आमी मनशा खातीर या देवाच्या सेवका खातीर ताका मानोवच्या खातीर हाका मानोवच्या खातीर आमी करूंक नजो. कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 3:23. Colossians chapter 3 verse 23 कितें सांगता आमी आयकुया. कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अवसर 3:23 कितें सांगता आमी आयकुया. तुम्ही करतात ते हर एक काम मनशां पासत न्हय, बगार देवा पासत करतात देखून संतोष बरीत काळजान ते करा. खंयची ती सेवा जावन दी, खंयचे ते काम जावन दी. इवन आमी संवसारी कामां करता जाल्यार आतां हांव सत्य सांगता, म्हणजे संवसारी कामां हांव करनासा, पूण ते मनशा खातीर न्ही, बगर देव पळयता म्हणजे म्हज्या मतींत आसता आनी त्या देवा खातीर हांवें तें काम तें करचें जावन आसा. आनी त्याच प्रमाणे ही सेवा जाल्यार आमी कितेंय सेवा विनवणी जावन दी, उतर दिवची जावन दी, या कसली सेवा ती आसून दी, ते मनशा खातीर न्ही, बगर देवा खातीर आमी करूंक जाय. कित्याक आमी देवा खातीर समर्पीत जाल्ले. कित्याक म्हळ्यार हे परत अशें कोणें कित्याक आयकूंक मेळटा म्हळ्यार हाचे पयले विनवणीचे मागणे हांगासर आसले वय, बऱ्यान ते मागणे चलो नासले. हांव भारी संतोष बरी जाल्लो, पूण थोड्या कारणा खातीरच देवसाचे कामां जाले, मागीर जायते लोक भायर गेले, मागीर बंदच पडले. पळया तुमी एक ह्या समर्पणाच्या जिणेक येयल्या उपरांत जर तर तुमचे थावन आतां विनवणीच्या मागण्यान तुमी आसा जाल्यार तुमचे थावन एक आत्म बचाव जाते आसा, देवाचें काम जाते आसा, ह्या देवसाचे सकत मोण वेते आसा म्हण जाल्यार खंडी जावन तुमकां तुमचेर विरोधपण येतले, तुमकां निंदा जातले, तुमचे अपमान जातले. ताका तुमी तयार आसूंक जाय. हे खंडी जावन जातले. जर तर तुमचे थावन हे कामां जाता वय जाल्यार मात्र देवाक महिमा जाता जाल्यार मात्र ह्या आमचे तांकां कांयच एक आत्म बचाव जायना जाल्यार तो खंडीत आमच्या फाटीर तो पडना. कोणा थावन हे कामां जाता पळय तांच्या फाटीर तो पडटा. आनी त्या वेळार आमी कितें करूंक जाय जी ते आमची मिसळ जावन आसा. असले एक संदर्भारी हांव घट रावता जाल्यार कित्याक तो तेजे अवधीत मोटवे म्हण सांगता देवाचे तर वैम तो मोटव्या काळाचो तो जावन आसा. जेजो ताणें 3 ताळले हाड येयले, ताजे उपरांत ताळते रावले की हो 3 जावना की आनी 30 ताळणे हाडटा म्हणून घेवन ना, मागीर तो सोण गेलो. तो आमी ते ताळणे येयल्या वेळार या ते झूज या विरोधपणां येयल्या वेळार आमी घट्ट या भद्र आमी आसा जाल्यार आपळे तो आमकां सोण वेता. ताजी काळ मोठवे ते जावन आसा. तो सदांकाल आमचे सांगता येवन घेवन आमकां तो दोसचें ना. मागीर देवदूत येवन आमची सेवा करूंक लागतले म्हणटा देवाचे उतर. देखून असले पुरा आमकां विरोधपणां येयल्या टायमार आमी घट्ट आसूंक जाय, भद्र आसूंक जाय जी मात न्ही. आमी कोणा खातीर ती सेवा करनासा ते आमचे मतीन पयले आसूंक जाय. हाचे पयले सोण गेल्याने म्हाका सांगले आसा म्हळ्यार ताणें सांगतना हांवें आयकल्लें न्ही, आमी इतले पळय राटळे आसून घेवन आमी हांगासर येतले, सेवा दितले, इतले बरें कारण आमी मागतले, कितले पळय आमी त्याग करना येयला. वय त्याग केला कोणा खातीर केला? कोणा खातीर केला? मनशा खातीर केला की कित्याक आमी मनशाचेर राग आमी देवाचेर काडूंक जाय. मनशान कितें सांगलें म्हणून आमी देवाचेर कित्याक उपरटोंक जाय? मनशा वरवीं आमी देवाच्या कामाक कित्याक आमी आटकळ हाडूंक जाय? आदल्या हातून आयकल्लें पळयत म्हणजे कामाक आटकळ हाडी नाकात म्हणून. जर तर आमची एक काम आमची सेवा मनशाचे खातीर आमी करता जाल्यार त्या समर्पण आमी चड वेळार आमी रावूंक शकना. मागीर आमी भायर येवची पडटा. ताणें अशें सांगलें हाणें अशें सांगलें म्हणून भायर येवची पडटा. जर तर आमी निजाकी देवाक आमी समर्पीत जाल्या जाल्यार देवाचो नाजीर आसलो बरी, त्या एलिशा बरी, या एलिया बरी, कितेंय ते जावं दी, कोण आसात गी नात गी कांय फरक पडना, कोण भावार्थन आसात गी जायते लोक सोडून गेले की कांय फरक पडना. हांव ते समर्पणांत घट्ट भद्र आनी थीर आसतलो आनी आसूंक जाय. असले समर्पण आमचें तें जावंक जाय. देखून असले एक समर्पणांत आमी रावूंक आमी कुशेवर या. देवाचो आत्मो आमी मागया, देवान बसयलें तें नवें काळीज आमी मागया आनी देवाचें काम येयल्यान जे आदी आमी आयकल्लें तेच काम आतांच्या काळार दिसून येवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन.